नमस्कार येवकार तुमकां. आमी पळयलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे मदीं जो वाद आसा, रिफ्ट आसा, ती सोंपून सध्या सोंपना. अशें दिसतालें की विरेश बोरकार उलयल्या उपरांत आनी तो आतां CEC मुखार उबो रावल्या उपरांत घडये CEC आनी विरेश बोरकार हाचे मदीं कितें तरी एक समन्वय जातलो आनी वाद संपुश्टांत येतलो. पूण तें जाता अशें दिसना. आता विरेश बोरकार आमी सध्या उलयता तेन्ना CECच्या मिटिंगेन आसा, तो केन्नाच्यान मिटिंगेन आसा आनी ताजे समर्थक भायर भायर एकठांय जाल्ले आसा. हें सध्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या पणजे कार्यालयान गजाल चल्ल्या. व्हडल्यान बोवाळ येतालो म्हणून बातम्यो आयल्यो आनी ताचे उपरांत आमी लायव्ह तुमच्या मुखार घेवन येता. कारण विरेशाचे समर्थक म्हणटा विरेशाची कांयच चूक ना आनी मनोज परबा कडेन बोट दाखयता. तुमकां सगळ्यांक हिस्ट्री खबर आसा, आमी हिस्ट्री रिपीट करना, पूण आतां सध्या कितें चल्लां तें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी वता हनुमंत नगलूर हांचे कडेन. सध्या हनुमंत नगलूर आसा पणजे RGP हेडक्वॉर्टर्सान आनी थंयच्यान ते आमकां लायव्ह रिपोर्टींग हाडटा. येदोळच्यान तांणी लायव्ह प्रेस कॉन्फरन्सीसूय कवर केल्ले. तांचे बरोबर आसा कौशल पालेकरूय आसा. आमी पळयलें की विरेश बोरकार आयलो आनी थंय CECन गेलो. सध्या स्थिती कितें आसा हनुमंत एक्झॅक्टली? सद्याक आमी हेजेच वाट पळयताले इतले दिसाच्यान की CEC मिटींग जावंक जाय आणि विरेश वयतलो खंय तरी हेजो जो रिफ्ट चल्ल्या ते बंद जावन खंय तरी सोल्युशन येतलें आणि RGP जी पार्टी उरोंक जाय म्हणून आमी सांगता ते खंय तरी सोल्युशन मेळून RGP पार्टी उरतली. पण आयज आमी पळयता की ज्या तेंच्या ऑफिसान जे मिटींग चल्ल्या CECचे तितून शांतपणे सोल्युशन काडपाक लागून मिटींग जाता अशें खंय दिश्टी पडना. हांगसर फक्त दिश्टी पडटा ते फक्त बोवाळ ऑफिसांतल्यान भायर सकयल मेरेन आवाज येता आणि एकूण तो एक आमदार तेंचो विरेश बोरकार तेका बोट दाखयता, तेजेर बोवाळ जाता, हो रिप्लाय दिता. सो हांगसर सोल्युशन येता खंय दिसना, फक्त बोवाळ जाता. तर सध्या ताजे वर्कर्स म्हणजे ताजे सपोर्टर्सूय आयल्या आनी ते भायर आसा. एक्झॅक्टली कितें चल्लां? तेजे फक्त सांत आंध्रेचेच तेजे वोटर तेजे सपोर्टर म्हणून न्ही, ते थोडे लोक साऊथ गोवाच्यान आयला, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टच्यान बी तेंकाच थोडे लोक म्हणटा की आपूण विरेश सपोर्ट आयला, पण थोडे ना. थोडे लोक अशें येयला की ह्या CEC मिटिंगेन कितें जातलें, काय हेजो सोल्युशन जातलो, आमचो RGP पार्टी उरतले खंय तरी थंडपणेन, आमचो ते इलेक्शन लागीत आहा, जाता कितें तें जाणून घेवपा खातीर खुबशे लोक येयल्ले आसा. पण ते सातांकच्यान ते रावले हांगसर की सोल्युशन येतले पण अजून मेरेन CEC मिटींग सोंपना आणि विरेश भायर येयना. विरेश भायर येयल्या उपरांत आमकां भितर कळटलें की एक्चुअली CEC मिटिंगेन डिस्कस कितें जालें, सोल्युशन कितें येयलें. सो वी हॅव टू वेट फॉर सम मोर टायम. ओके. आमी आमकां कळटा की तुज्या कुशीक लुसियो आसा. लुसियो रोमकॉम इज येस, हय हय, आमचे वांगडा फर्म लुसियो सपोर्टर आसा जे ऑफ विरेश बोरकार. ही हॅज बीन इन्स्ट्रुमेंटल इन सेवरल कम्युनिकेशन्स ऑल्सो. लुसियो कडेन आमी उलोवपाक सोदता येस. इफ इज दे. लुसियो बाब, वेलकम. इतले दीस तुका सोदताले आमी, तूं खंय आसा म्हणून. सो फायनली वी मीट. यू मस्ट हॅव सीन आमचे प्रेस कॉन्फरन्सीस जाल्यो, वेगवेगळे तर्क वितर्क जाले, वेगवेगळे विशय डिस्कस जाले आनी एवरी टायम वी ऑल्सो आर ऑफ द ओपिनियन की RGP शूड सर्वायव. डू यू थिंक दॅट RGP विल सर्वायव आफ्टर CEC or what is going to happen? ना, definitely, म्हाका दिसता RGP will survive. RGP has to survive. कित्याक की जी पार्टी जी घडयल्ली 2022 हे खूब लोकांचो कंट्रिब्युशन आसलो. लोक थोड्यांनी फायनान्शियल कंट्रिब्युशन दिले, थोड्या लोकांनी आपणाचे टायम दिल्लो, थोड्या लोकांनी आपणाचो एक्सपर्टीज दिल्ले. So it is a contribution of a lot of people across the the Goa startup. So it should exist for Goa and Goans. कित्याक आमचो मेन मुद्दा हा गोवा should be for Goans. Goa needs to be protected. आमचे जे तुम्ही पयला आसतले every movement, every protest is only to protect Goa. आणि since 2022, since the party was formed, established, we have been on ground fighting for Goa and Goans. ओके. So the मडगांवां party एक has to. मिटींग जाली म्हणून बोवाळ चल्ला आनी तेजे उपरांत हे सगळो बोवाळ जालो की मडगांवचे मिटिंगेन वर यू पार्ट ऑफ दॅट मडगांव मिटींग आनी वॉट एक्झॅक्टली हॅपन्ड इन दी मडगांव मिटींग? कॅन यू जस्ट ब्रीफ अस? Yeah, definitely. So कितें जालें, I'll just give तुमकां मातशें एक ब्रीफ दिसता.
कितें जाल्लें की सावथ गोवाचे लोकांक थोडे जे सीईसी मेंबर्स ahले तुमकां खबर आसलें की दोग जाण सीईसी मेंबरांनी 16 मेयाचेर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले. सो तितूंतले दोग जाणांनी सावथ गोवांक सांगलेलें की अमके अमके दिसार एक सीईसी मिटींग जाल्ली आणि ते मिटिंगेन तेंच्यांनी डिस्कशन केल्लें की दॅट द पार्टी नीड्स टू बी डिझॉल्व. नाव when CEC members are saying this thing, then that means there is some seriousness in the way they have spoken this thing. आणि ते सगळे जातकूच ते सगळे जे आमचे सावथ गोवाचे मेंबर्स आसले ते आबूज जाल्ले, ते मातशे हल्ले कित्याक जेन्ना डिस्कशन जाता एक पार्टी डिझॉल्व करपाची, सो तेय खंय हारले. सो तेंच्यांनी जे जे भाशेन म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवला की शिरोडा, सांगे, पेनावली, नुवे, वेली हे जे सगळे टीम्स आसले, कोर्ताली हे जे सगळे टीम्स आसले तेंच्यांनी कॉन्टॅक्ट ट्राय केल्ले सावथ गोवाचे प्रेसिडेंट आणि जनरल सेक्रेटरीक मेवपाक, नाजाल्यार फोनाचेर उलोवपाक. आणि जेन्ना तेंकां तो रिस्पॉन्स मेळोंक ना, थोड्यांनी जे आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसा शैलेश नायक तेका जेन्ना फोन मारलो तेन्ना तेणें सांगलें की आपूण सीईसीन डिस्कस करतलो की तुमचे कडेन मिटींग घेवंक सोदता. सो जेन्ना तेंकां रिस्पॉन्स मेळोंक ना, सो तेन्ना हे जे सावथ गोवाचे मेंबर्स आसले जे सगळे इन्क्लुडींग सांतांद्रे तेंच्यांनी एक मिटींग कॉल आउट केल्ले आणि तेंच्यांनी विरेशाक आपयल्लो बिकॉज विरेश इज द सावथ गोवा कोऑर्डिनेटर. सो तेंचे उलोवप जाता आसले. ओके, सो दॅट्स वाय दे हॅड कॉल्ड फॉर दॅट मिटींग. आता ते मिटिंगेन कितें जाल्लें, दे हॅड ओनली डिस्कस विथ रिगार्ड्स टू द पार्टी. मेन थिंग वॉज वेदर द पार्टी इज डिस्कशन टू डिझॉल्व द पार्टी रियली हॅपन ऑर नो. आणि ते मिटिंगेन ते सीईसीचे जे कोण मेंबर्स आसले तेंच्यांनी उलयल्ले आणि वेदर वॉट इज द फ्युचर ऑफ आरजी, बिकॉज सावथ गोवा मिटिंग्स वर नॉट हेल्ड फॉर द पास्ट 2 years. सो तेंच्यांनी ते मेन तेंच्यांनी डिस्कस केल्ले. सो फायनली त्या डिस्कशना नंतर जे कन्फ्युजन्स जाले, मिसअंडरस्टँडिंग जाल्ले ते कोणेच सॉल्व करपाक ट्राय मारूं ना. ऑन द अदर एंड इफ वी गो टू सी एक रबर कशी स्ट्रेच करता तशी एका वटेन मनोज स्ट्रेच करतालो, दुसऱ्या वटेन विरेश स्ट्रेच करतालो. देन इट स्पिल्ड ऑन टू द सोशल मीडिया, फेसबुक. व्हॉट इज युअर रिएक्शन टू दॅट? It's very unfortunate. It's very unfortunate that this has happened. कितें आहा पळय, the problem actually was misinformation from both sides. म्हाका दिसता some people gave misinformation to Manoj, some people gave misinformation to Viresh and the other members. So the main issue is actually misinformation that has been spread. आता तुमकां खबर आसतलें की सांतांद्रेन एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली सांतांद्रे ब्लॉकान. सो तेंच्यांनी सांगलेलें की एक मनशान तांकां फोन मारलेलो की पार्टी ते बंद उडोवंक सोदता आणि अशें अशें. सो now we have to see whether this was deliberately done by these people or what. The inquiry needs to be conducted, who these people were. And je भाशेन after that it spiraled out of control on social media. So it's very unfortunate. We are just hoping that today's meeting will come to a conclusion, to a positive conclusion. But doesn't look like, if you go to see Viresh Janna apayilla asa pay, Viresh alone could have come. Why you require so many supporters out there outside your party office giving press conferences, supporting him? It is just between CEC and Viresh, and they all are friends. They have been together in the RGP. So why do you require so many supporters for this? No, but कशें नो Rupesh Bab, actually first time, I think this is the second time that a CEC meeting has been informed to the press. Because CEC meetings were always done in secrecy. कित्याक top level decisions, the executives of the party would take that time and discuss. So जेन्ना हे मॅटर प्रेसान वयता और मिडियान वयता
and it has reached everybody. Okay, all the members, all the people, all the people of Goa. It's reached beyond Goa. That today MLA Viresh Borkar is reaching. आणि जे हाय इंटेन्सिटीची मिटींग जे आयज एक्सपेक्टेड असले सो म्हाका दिसता एज सपोर्टर्स ऑफ आरजी आय थिंक पीपल हॅव कम द मेंबर्स हॅव कम टू शो देर आय डोंट थिंक दे हॅव कम टू शो देर सॉलिडरिटी टू एनी सायड म्हाका तरी दिसता की ते सगळे आरजीक लागून येयल्या नॉट बिकॉज ऑफ विरेश ऑर मनोज ऑर द सीसी जस्ट बिकॉज ऑफ आरजी दे हॅव कम सो म्हाका एक सांग वेवर दीस पीपल जेन्ना मनोज सोडून गेलो पळय न्ही पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना ही क्विट एंड देर वॉज नो प्रेशर ऑन हिम टू बाबा कम बॅक ऑर कारण मनोजान मॉर्निंग सांगलें दॅट आय एम रिझायनिंग इव्हिनिंग सीईसी जाली एंड दे एक्सेप्टेड हिज रेजिग्नेशन वेर वर दीस पीपल इफ दे रियली वॉन्टेड टू सेव आरजीपी वाय डिडंट दे कम दॅट टायम पळय I think Manoj's resignation came at a surprise to all of us. I myself was surprised. I never expected that Manoj would resign from the party because of his sheer contribution to the party. Okay, so the way Manoj resigned was a shocker. Uh, I think after Manoj resigned, I do not know whether it was clear whether he had given the resignation on the spot or he gave the resignation after some time or whatever. I'm not sure. So the question about people coming, I think Manoj's own supporters, who we can say, like for example from PV constituency, I don't think anybody came. So that is actually most shocking to me. No, all are RGP guys. No, there is nothing called No, Manoj exactly. That's what supporter. I'm There is saying. nothing called Viresh No, that's what I'm supporter. saying. Exactly. Everyone are Kashay, no. together. So What why I'm are you waiting for no, no, Thivim no. guys to come? No. I'm saying even those hardcore supporters who would support Manoj were not there for to support him at the time when he resigned. I think apart from 4-5 members, hardcore members, I didn't see anyone. So I do not know what is the reason behind that. So what do you conclude with this? What do you conclude with? Do you mean to say that people wanted Manoj to resign, so there was no one in its support? See, I did not say that, but the way it went, it was surprising and shocking. So probably people to register that shock. I think it must have taken time. That's why probably they were not there at the time he resigned, Are you or also the time the appealing CC. Manoj right now to come back and join RGP so that at least See, I have some damage always. control is Wait, done? no. I had always told Manoj, and he will agree to that if you all ever have a meeting or ever, that I told him that Manoj has to be the president of RGP, and I don't see anybody at this point as well. As in the last time when I had a meeting with him, and those were my words. So I still stand by those words. Do you want him to come back now? Are you appealing? You can even appeal now. Yeah, he may be watching our live because he has been following our channel. Are you appealing Manoj Parab? Please come back, join I RGP. would I See, I have always stood by what I have said. Manoj has to be the president. Now he has resigned. The CEC has accepted his resignation, which I felt was shocking. म्हाका तरी दिसलें की it was shocking that the CEC accepted his resignation. तेंच्यांनी सांगलें की we respect his sentiments and all these things. I think they should have held on to that resignation. They should have called party members meet, and they should have said that so and so thing, what the party feels, what the members feel, and then maybe they should have taken the call of whether accepting or rejecting his resignation. Secondly, I would definitely want him to come back because of the contribution that he has done. But now the thing is, I think Jay Majevispan I think he has resigned from the party membership. Yeah, he has resigned So from party membership also. Okay, yes, now I you are think very close to Norman. Viresh Borkar. Show cause notices were issued to him time and again that opportunities were given to him to come. He refused to come before CEC, and then the last thing what we saw was like political timing and clock timing, all kind of messages happening.
Can you just explain why Viresh refused to come before CEC all this while? पळय कशें आयज तुमी पळयलां आसतलें की म्हाका दिसता हेमंतानूय सांगलां की आयज जे CEC मिटींग जाल्ले ते कशें जाल्ले, हाव एग्रेसीव द मिटींग इज करंटली गोईंग ऑन. सो probably the meetings were previously also aggressive and he didn't want to face that the CEC. Plus तुम्ही पळयला की आता CEC members how they have been treating him. You are very aware about the leaks that have happened and the conversations that were leaked, which were again very shocking. So probably that's one thing where he didn't want. He was trying to avoid this kind of treatment. So maybe this is my take on it. Maybe because he's a very mild person. To me, you also have interacted. He's very soft spoken when it comes to actually interacting. But then, so he's a very soft individual. So maybe he could not handle what was happening with him. So do you mean to say he was feeling unsafe in his own party office when CEC meeting was called? No, I'm not saying he was feeling unsafe. I just feel that he felt that he's been unjustly treated. Okay, now last question, and I think I will get back to you again after all this meeting is over. What विरेश बोरकार आता मेळपाक गेला पळय, ताणे कितें what is his explanation before CEC? With regards to which explanation are you talking? म्हणजे ताका शोकॉज नोटीस ज्यो इश्यू केल्या टाइम एंड अगेन दॅट यू आर डुईंग अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी, यू आर कॉलिंग Okay, फॉर अ okay, okay. सेपरेट मीटिंग इन मारगाव अँड XYZ, so many things are raised against him. So what do you think is his explanation right now before CEC? म्हाका तरी दिसता रुपेश बाब पयली म्हाका दिसता द सीईसी शुड डिफायन, तेंच्यांनी डिफायन करूंक जाय की एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें म्हण. ओके, कित्याक इट्स अ व्हेरी वेग टर्म, इट्स अ व्हेरी ओपन टर्म एंटी पार्टी एक्टिविटी. आता तेंच्यांनी म्हाका दिसता डिफायन करूंक जाय एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें तें आनी वॉट काउंट्स एज एंटी पार्टी एक्टिविटी. आता जोरी तर आपणाचेच मेंबराक मेवपाक आनी मेवता जेन्ना तूं एक साउथ गोवा कोऑर्डिनेटर आसा, इज दॅट कॉल्ड एज एंटी पार्टी एक्टिविटी? I don't think so. So they will have to ask exactly what anti-party activity means. Secondly, म्हाका दिसता justification he will give is that only that he is the South Goa RGP coordinator आणि as a South Goa coordinator ताका ती responsibility दिल्ली to handle the South Goa. आणि जेन्ना साउथ गोवाचे पार्टी बेरर्स जे प्रेसिडेंट आसता नाल्यार जनरल सेक्रेटरी, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसता, जेन्ना ते साउथ गोवाचे मेंबरा वांगडा कम्युनिकेट करना, सो द ओनली ऑप्शन इज फॉर हिम टू टेक अ मीटिंग. आता दॅट वील हॅव टू सी वेदर द मीटिंग वॉज डन इन अ प्रॉपर मॅनर, as in following the party norms. There are actually many other meetings, not just by Viresh Barkar, but other party members also, which party norms were not followed. So will anti-party activity be taken against them as well? So that's one thing he will probably he will be asking for that clarification. Secondly, he will be saying that with regards to not meeting the CEC meetings, म्हाका खबर आहा की जेन्ना तो 10th May एक CEC meeting जाल्ली, he had informed that he would not be available for the CEC meeting. म्हाका दिसता CEC members also were aware that he was a chief guest for one of the functions in Siridaon, and after that he was supposed to go for हिंगा आमचे चिमलान एक पालखीक गेल्लो तो. So he had, I think, already informed. Second, when I was talking to Viresh, then another CEC meeting was there where he was out of station. म्हाका दिसता आमचे CEC meeting, there was never a member who had attended a CEC member on video conference. So maybe that's why he did not attend that CEC member meeting as well. Because in the past also CEC members were absent and they were not given the opportunity for video conferencing. So he is again going to he's going to say that. And with regards to confidentiality of the meeting, I think having a meeting on
on the video conferences, I think not confidential Okay, because so they themselves, the party members themselves say that things get leaked. okay, so last question before we actually wind up this interview, this session, who should be the next RGP president according to you? I think that is the all the party members have to decide and take that conclusive step. Who should be the party president? Maka dista, there are a lot of capable people, but if Manoj comes back, there's nothing better than that. Okay, thank you very much, Lucio, for joining us. So right now Thank you. CEC meeting चाललेले असा तुम्ही विज्युअल्स बघू शकता. विरेश CEC मिटिंगेन आयल्लो तेन्नाचे विज्युअल्स. हनुमंत नगलूर आणि कौशल पालेकर आमचेकडे कनेक्टेड असा. सो हनुमंत, आता आम्ही उलयले लुसियो कडेन. लुसियो इज अ व्हेरी डाय हार्ड सपोर्टर ऑफ विरेश बोरकर. सो ते पळयत जाल्यार ही हॅज सेड दॅट मनोज शूड कम बॅक. इज दॅट म्हणजे थंय भायर टोन तोच चल्ला, मनोज शूड कम बॅक, काय हे जस्ट फॉर द कॅमेरा सेक दॅट दे आर टॉकिंग? ना, हांगा भायर जे लोक जमल्या, तुमकां आमी पयलींय सांगलें, जे सावथ गोवाच्यान आयिल्ले आसा, फक्त हे जाणून घेवपाक आयिल्ले आसा थोड्या जाण की ह्या CEC मिटिंगच्यान रिजल्ट कितें येतले. फक्त ही पार्टी उरोवंक जाय, पार्टी अशें फुडें वचोंक जाय. फक्त 7 ते 8 महिने उरल्या इलेक्शना खातीर. सो क्युरियोसिटी आसा की CEC मिटिंगेचे रिजल्ट कितें येतले. सो तेजे तऱ्यान सगळ्यांचे मागणी येत आसा की मनोज परब ज्या रितीन हे पार्टी सांबाळल्या आनी जे पार्टी ग्रो केल्या, सो ही इज द बेटर पर्सन टू टेक पार्टी फॉरवर्ड. तोच प्रेसिडेंट उरपाक जाय. परतून येवन त्यांनी हे पार्टी व्हरोंक जाय म्हणून यांची मागणी आसा, खूब जाणांचे विचार आसा. ओके, आम्ही पळयलें की ऑलरेडी सपोर्टर्स बसलेले आसा. म्हाका आतां याद जाता ती 39नीचो प्रोटेस्ट जाल्लो तेन्ना अशेच बसलेले. आतां तांकां भायर काडपाक कोण आसचो ना, पुणून ते बसलेले आसा, पांय दुखला म्हणून बसलेले आसा. कितें दिसता तुका, हे भरपूर वेळ म्हणसर चलपाचें आसा काय आतां सोंपत आयल्या मिटींग बी? आमी पयलीं जेन्ना स्टार्टींग पयलें जाल्यार फक्त बोवाळ जालो. म्हाका दिसता आतां बोवाळ ना, आतां थंड आहा. मग ऍक्च्युअल डिस्कशन आतांच चालू जालें आसता, त्या खातीर ते आनीक मातसो लेट जातलो. ते पयलीं तेंच्यांनी बोवाळ घालून टायम वेस्ट केला. पयलीं एकमेकाचे राग आशिल्लो, फूग आशिल्लो, ते सगळे हय. काडले. So सो actual meeting आमी आतां चालू हाज्या जाल्या. पयलीं आतां एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली अशी वॉज सपोर्टर्स ऑफ विरेश बोरकार. वी विल प्ले दॅट फॉर यू एटलिस्ट टू नो की बाबा एक्झॅक्टली कितें जाता ते. सो आय थिंक हनुमंत थंय आसा, हनुमंताय कडेन उलयतले. तेजे कुशीक कोण आसा जाल्यारूय आमी तेजे कडेन उलयतले. सो आमच्या बरोबर आमी डेगली घेवं शकता, जे 2022 असेंब्ली इलेक्शनान वेलिंग कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कॅन्डिडेट आशिल्ले आणि ते बिफोर RGP पार्टी जावचे पयलीं जेन्ना ते NGO आशिल्ले रेव्होल्युशनरी गोज, तेन्नाच्यान तेणी काम केल्लें आसा. तांचे ना, आय डिडंट गेट, आय लॉस्ट यू की एक्चुअली कोण आसा म्हटलें तुवें? डेगली जे वेलिमचे तेन्ना 2022 असेंब्ली इलेक्शनाचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले वेलिम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, ते आमच्या बरोबर आसा. ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी फॉर्म जावचे पयलीं ते NGO आशिल्ले तेन्नाच्यान तेज्या बरोबर आसा. Okay, Dagli Bab, we know you. You have been Just 1 minute, sir. you have been very active. I think Hanumant has to search for Dagli right now. He was part of the press conference. Ajapuri press conference झाली त्यांना. So Dagli Dagli Bab, आमच्या बरोबर. welcome. Yes, Dagli. You have been very active. We have seen social media चे Dagli चा comment आयलो म्हणजे everyone is reading. You have been commenting so often. What is your reaction right now? RGP चे जे चल्ला ते, are you happy with it? Are you sad with it? आणि तुझे suggestion कितें so that RGP should not only survive but also grow from strength to strength? हय, पयले स्वादेर देव बरें करूं तुका रुपेश बाब. तुवें म्हाका ही संदी दिली म्हण तुजे चॅनलाचेर. आनी तूंय जाणा आनी आखो गोंयचो लोक जाणा, आमी रेव्होल्युशनरी कितले आमी मेहनत केल्या आनी कितले आमी वावुरल्यात ते ही पार्टी ग्रो करपाक. सो आमकां ही आज दूख दिसता जें कितें वयर घडटा न्हू. आमी येयल्ले एक आशेन की आज बरें कितें आमकां न्यूज मेळटलो म्हूण, पूण सगळी म्हणून बोवाड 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 आयकूं येता. आतां खबर ना हें बरें जातलें वायट जातलें. जेन्ना विरेश भायर येतलो तेन्ना आमकां गमतलें.
तुझे सजेशन कितें आसा ना आतां तूं पयलीं पासून पार्टेन आसा आनी आय हॅव सीन यू व्हेरी एक्टिवली वर्किंग फॉर आरजीपी. तुझे सजेशन कितें आसा की जेका लागून परत मनोज विरेश एकठांय रावन यू गो बॅक टू दोज डेज ऑफ 2022 वेन यू ऑल वेर टुगेदर. मनोजाक कितें म्हटलें जाल्यार आय नो यू आर कॉमेंटींग सो सामको इतले तिखा कॉमेंट मारतालो तूं की लोक भिताले डेगडीचो कॉमेंट येवपाक शकता म्हणून. वॉट इज युअर सजेशन दॅट दे शूड कम टुगेदर नाव? हय तेवूय आमकां आशा आहलोली बट अनफॉर्च्युनेटली तो रिजायन जावन गेलो न्हू. सो आमकां ती एक आस आहलोली चल विरेश येतलो आनी ते बरे भाशेन सेटल जातले आनी मागीर दोगांयकूय बाराबर एकठांय करून ते मुखार कितें जात तें आमगे भुरग्यांगे फुडारा पासत आनी हें गोंयचे पासत हें गोंय निसवणोन जाता तें आमच्यान चोवपा जायना. तेका लागून हांवें कमेंटाय मारली की स्वता तें उलयलां आनी हांवें कितें केन्नाच आमी फोटीच्या मार्गार चलनाय. आमी सारके स्वताच्या मार्गार चलताय तेका लागून हे आमकां दूख दिसता आज कितें घडटे भाशेन. आमी हें पळोवंक ना इतुल्या वर्सां. जे जे पार्टीक आमी जॉयन जालोले कित्याक हे आयडियोलॉजी आनी विजन हे पार्टीचें इतलें बरें आहा म्हण जेन्ना पयलीं बाणाले मिटींग जाल्ली तेन्ना सावन म्हजे ते आंगाची लॉ उबी जालोली. मिन्स हे भाशेन गोंया केन्नाच घडोंक ना आनी ही पार्टी येयल्या आमचें गोंय सांबाळपाक म्हण. म्हाका सांग आतां आरजीपी विदाउट मनोज परब इज पॉसिबल ऑर मनोज परब वील बी रिक्वायर्ड इन आरजीपी? सो ते आतां तेंचेर आहा न्हू. आतां तेमी एक्सेप्ट केलें न्हू तेगेलें रेजिग्नेशन न्हू. आमचोय आमी तेका सोदांच उपकारी कित्याक तेणें लिडर्स क्रिएट केले आनी ही आतां इतुली वर्सां बरे भाशेन चलताली. जेन्ना आतां हे एलायन्साचे येयले आनी कितें कितें जाता आनी तुवें चोयलें कितें जाता तें जेन्ना हात उबारले जेन्ना एलायन्साची टॉक जाली ते निमाणो गोत भायर उडयले तेजो सोन आमकां अशें दिसोता हे आमचे पार्टी भितर सारकें चलना म्हूण. कित्याक आमगेलो एकूच मोटो आसलोलो नो कॉम्प्रोमायज म्हूण आनी हे मनोज आमकां सदांच शिकयतालो आनी आयज पासून आमी हे पार्टी पासून आयज हे डेटी पासून आतां हे टायमार देखून आमी आयज पासून आरजीपी बारा आसाय. हे नो कॉम्प्रोमायज उतर तो सदांच ते मिटिंगे वयर काडटालो. सो आमी आयज देखून हे पार्टीक विश्वासी आहाय आनी हे आमच्या लोकांकूय लागून आनी आमच्या भुरग्यांच्या फुडारा लागून हे आमी हे आमचें हें राजकारण स्वताचें राजकारण हें फुडें व्हरोंक सोदतात. म्हाका सांग एका वटेन आमी काल पळयले बीजेपीची मिटींग जाता आनी ते डिसायड की 27 आमी कितें करतले खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी स्ट्रेंथ हे करतले ते. दुसऱ्या वटेन काँग्रेसान नवो जीपीसीसी प्रेसिडेंट काडलो ते तयारी करता 27ची. पण आरजीपी सध्या ती मिटींग चल्लेली आसा की आरजीपीची झगडी कशी सोंपोवप तेन्ना मागीर तुमकां टायम मेळटलो की 27ची तयारी कशी करप. तुमकां दिसना की दिस इज एब्सोल्युटली अ रॉंग टायम की एवरी पॉलिटिकल पार्टी वेट्स फॉर असेंब्ली इलेक्शन. सो रॉंग टायमचो दिसना हे सगळ्यो गजाली जाता तो? सारकें रुपेश बाब. हे आतां आमच्या प्रेसिडेंटान बाबा मनोज परबान देखून सांगलोलें इलेक्शन डिसेंबरान जावपा शकताय म्हूण 27 न्हू डिसेंबर 2026 देखून जावपा शकताय म्हूण. बट अनफॉर्च्युनेटली हो टायम सारको न्हू आहलोलो भुरग्यांक काडपाचो कितें करपाचो. जेन्ना तेणें प्रेसा म्हणलेलें जुलियसा देखून आमी 2 वर्सां पयले तेका वॉर्न केलोलो. सो ते 2 वर्सां रावों शकता जाल्यार आतां हे 4-5 म्हयने तरी तेणें रावों जाय आसलें न्हू. आनी तो जावन आसा आमचो विरेशाचो वोटर आमच्या MLAचो. सो तेका खबर आसोंक जाय आसली कितें तें तरी आतां हे टायमार तरी काड जाल्यार कितें तरी वायट घडटलें म्हण न्हू. सो आम मागताले हे मातशें तें जायना जावपाक. सो आतां नेक्स्ट वॉट नेक्स्ट अकॉर्डिंग टू यू आरजीपीचे जातले कितें फुडें? तुका कितें दिसता कितें जातलें तें? आतां एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आहा तेच रुपेश बाब. आमी एक आशा बारगिताले कितें जाता तें बरे भाशेन जावं दिया आनी हे आमचें माणकुलें गोंय ओला तें आमी सांबाळटले म्हूण आनी आमी गाम हारोवन आनी आमचे टायम फॅमिली सॅक्रिफायस करून आयज आमी हें वावुरताय हें गोंय सांबाळूंक. बट जायते जाण आसाय जे घरचे बेजी भायलो चोर मेळटाय ते भाशेन आज गोंय चल्लोलें आहा. आज जाणाय तुमी हे बीजेपी पावराक कोणा लागून येयलो आहाय ते. आज म्हाका तें वयर काडलो नाका आनी तें आज हांव वयर काडपाना तें मागीर फ्युचरा वयर काडलो.
कित्याक आज आमगेलें गोर पयलें साफ करूंक जाय आनी मागीर दुसऱ्याचे जाग्यार घालूंक जाय. तेका लागून आज हांव तें उलयना. हे बीजेपी देखून कोणा आदारान हिंगा मुखार पावलो आहा ती. वी होप की हे सगळे डिफरन्सीस सॉर्ट आउट जातले. डेगली बाब थँक्यू व्हेरी मच. वी वील गेट बॅक टू यू अगेन. म्हाका दिसता ही रात मातशी लांब जावपाची आसा अशी दिसता मध्यान म्हणसर, कारण मिटींग चालूच आहा. थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनिंग अस डेगली बाब, अँड थँक्स फॉर सपोर्टिंग अस ऑल्सो. वी रीड युअर कॉमेंट्स जेन्ना जेन्ना तू कॉमेंट्स मारता तेन्ना. थँक्स अ लॉट. थँक्यू रुपेश बाब. मोग आसूं. या देव बरें करूं. सो आमी पळयता सद्या आरजीपीच्या ऑफिसा भायर गर्दी आसा तेजे सपोर्टरांची. आमचे हनुमंत नगलूर थंय येद्दोळच्यान कवर करीत आसा. सो जे लेट जॉइन जाले तेंच्या खातीर हनुमंत म्हाका दिसता पयलीं बोवाळ सुरू जालो. एक्झॅक्टली सिक्वेन्स सांग. जस्ट रिक्रिएट द एंटायर सीन. कितें जालें आमी पळयता विज्युअल्स की विरेश आयलो. विरेशाक तुमी कितें विचारलें, कितें जालें, मातशें रिक्रिएट कर. विरेश जेन्ना हांगसर आयलो तो विरेशाक सगळे आमी रिपोर्टर्सांनी विचारले की कितें डिस्कस करतले हांगा, आनी तुका दोनदा आतां नोटीस पावयले, तेज्या उपरांत तो आतां येयला आनी तेज्या पयलीं कित्याक येवंक ना. सो तेणी चड कांय रिप्लाय दिवंक ना. तो शांतपणान आपले सीईसी मिटिंगेक येयला. सीईसी मिटींग जावन आपूण सांगतलो म्हणून येयलो. आनी थोड्या उपरांत आमी सगळे जाण वेट करताले भायर ग्रावंड फ्लोरार. कित्याक म्हणजे खुबशे लोक हांगसर जमा जाल्ले. म्हणजे थोडे तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा, थोडे साऊथ डिस्ट्रिक्ट थंयसरल्यान थोडे लोक येयल्ले, ते फक्त जाणून घेवपाक किंवा थोडे सपोर्टाकूय येयल्ले. पूण जेन्ना आमी वयर बोवाळ आयकले, आरजीपी ऑफिसांतल्या भायर जे बोवाळ चलताले आयकून आमी वयर गेले. ते कान भरून आयकत जाल्यार थंयसर सॉलिड बोवाळ चलतालो. म्हणजे सीईसी कमिटी एक सायडीक विरेश सपोर्टर 2-3 जाण जे सीईसी कमिटीन आहा ते आशिल्ले. पूण बोवाळ इतलो मोठो आशिल्लो की ग्रावंड फ्लोर सुद्दां तुका आयकूं येतालें की कितें तरी चल्ल्या भितर. त्या खातीर सगळे तेजे सपोर्टर जे भायर राविल्ले ते आनी मिडिया थंयसर वचून पळयत जाल्यार खुबशे बोवाळ आशिल्ले. आनी मातशे जे भायर जे लोक राविल्ले सपोर्टर ते सुद्दां मातशे पॅनीक जाले, बाबा जाता कितें, चल पळोवया. सो भायल्यान तेंचेर पळयले. सो आतां खंय तरी शांत जावन डिस्कशन चालू आसा सगळें दिसता. पण जेन्ना बोवाळ जाल्या उपरांत सगळ्यांचे आपापले प्रतिक्रिया येयले की जालें कितें, अरे अशें हे आपलो एकूच बोवाळ म्हणजे भितरल्यान येतालो हनुमंत आवाज, जो सीईसी मिटिंगाच्या हय, RGP ऑफिसांतल्यान आवाज येतालो. म्हणजे हय, भितर RGP वचना पार्टी बरोबरच ते झगडले अशें दिसता तुका? आरजीपी पार्टीचे जे ऑफिस आहा तेंच्यांनी सगळे दार बी बंद केल्या. मेन ग्लास डोर आसता तेजे भायर जे वुडन डोर आसा ते सगळे बंद करून सुद्दां आवाज इतलो भायर येतालो की म्हाका अशें दिसता की तेंचे जे इतले ते चलताले रिफ्ट केन्ना तरी हो येवं आनी हो थिंगा गेल्या उपरांत कितें आहा ते भडास कितें आहा तेन्नाच उलोवया काडया अशें दिसतालें पयलीं. सो पयले फक्त थोडे वेळ तितूनच गेले बोवाळ जोडान. आतां ते चालू आहा. सो आमी हे सांगू शकता की विरेशाचे येवपाचे वाट सगळेच पळयताले. इवन आमी मिडिया पळयताले, तशें ते आरजीपी सपोर्टर आसूं गोंयकार सुद्दां पळयताले की एक रिजनल पार्टी जेणे बरें केल्यार उरपाक जाय. सो कितें ते रिफ्ट तेणी रिप्लाय दिवंक ना. कितें तेंचे मदीं कितें जालें इंटरनल आमी हेच्या पयलीं सुद्दां पळयल्या. ते व्हॉट्सअप चॅटींग जे आशिल्ले ते व्हायरल जाल्ले. तितून एक तांचो एकूच आमदार तेजे अगेन्स्ट कितें कितें उलयल्ले आसले म्हणून. सो आमी जेन्ना अजयाक विचारलें तेन्ना अजयान सांगिल्लें की आमी नको ते केन्नाचे मेसेजांनी कोणी हे केल्या म्हणून. सो आतां सद्याक मेरेन तरी आतां मिटींग चालू आहा. 7 स्टार्ट जाल्ले ते आतां ऑलमोस्ट 10 जाल्ले अजून. ओके, आमचे थोडे लोक जे आमचे फॉलोअर्स आसा ते कॉमेंट करपाक तेणी सुरू केल्ले आसा. वील रीड देअर कॉमेंट्स ऑल्सो, कारण आमी सद्दांच बिलीव करता की एक आसता एंकर जो हांव बसला हांगा स्टुडिओन, एक आमचे रिपोर्टर आसता. 2 तरेचे गेस्ट आसता, जे हनुमंता कडेन उबे रावन उलयता ते, आनी गेस्ट आसता जे आमच्या हांगा लायव्हाचेर पळोवन कॉमेंट मारता ते. सो गोवन्स वॉयस म्हणटा, विठ्ठला कोणता घेऊ झेंडा घेऊ हाती म्हणटा. पियुष नाईक आसा तो गेम वॉर म्हणटा. सो सेसिलो फेर्नांडीस, मनोज इज मनोज. देर इज नोबडी टू हू स्पोक डेरिंगली लायक मनोज. जॉन डिसोजा म्हणटा सीएम हॅव्हिंग गुड लाफ. आणि विदेश हळणकार म्हणटा आरजीची विचारधारा केन्नाच सोंपची ना. तो जे भायर पळयत जाल्यार एक सेंटिमेंट्स आशिल्ले हनुमंत पयलीं पासून की आरजीपी सोंपू जायना, आरजीपी मदीं झगडी जावं शकता, पूण इतल्या लेवल म्हणसर ती पावतली अशी केन्नाच विचार करूं नाशिल्लो. सारखे सर तुमी सांगता ते. पूण आतां खुबशे जाणांनी तेंच्या लिडर्सान सुद्दां सांगले आमकां, लुसिया असो डेगले असो की अशें इतले मोठे जातले म्हणून
काय एक्सपेक्टेशन करून आले मनोज रिजायन करतलो म्हणून कोणी एक्सपेक्ट करून नाशिल्ले पण ते झाले पण कशें सांबाळप तेका पार्टी कशें सांबाळ लोकांक वचत ते म्हाका दिसता खंय तरी हे पार्टी एज अ लिडर्स म्हणून ते फेल जाले कित्याक म्हणजे लोक जे आमचे व्हिवर्स पळयता थोडे आमचे युकेच्यान पळयता थोडे भायल्या कंट्रीज वेगवेगळ्या कंट्रीज ते सुद्दां ते इतले पयस आसून थोड्या लोकांक वोटींग रायट सुद्दां ना पण तेंचे आरजीची आयडियोलॉजी त्यांचे थॉट्स तितूंतल्यान ते इन्फ्लुयन्स जावन ताका एकूच हे आशिल्ले की पार्टी उरपाक जाय कितें जावं मदीं एका घरान झगडी जाता कोण आयज नाल्यार फाल्यां एक जाता तशें कितें तरी जातलें पण आमी सुद्दां विचार करून आले की हे इशू इतके मोठे जातले हे लिफ्ट हे जे क्रॅक आहात ते वाडत वयतले अशें केन्ना सुचोवन आसलें पण सद्याक ते कितें जातले आउटकम कितें जातले ते मेन इम्पॉर्टंट सीईसी कमिटी जाल्या उपरांत वेदर एवरीथींग वील बी ओके पार्टी उरतले काय ना प्रेसिडेंट कोण जातलो कोणाचे हे सगळें पयलें उरतलें ओके सो रायट नाव जे आमच्या बरोबर लेट जॉईन झाल्या त्यांच्या खातीर सध्या सीईसीची मिटींग चल्ल्या तातूंत विरेश गेला सुरवातेक थोडो आवाज भायर आयलो नंतर सध्या आवाज ना वर्कर्स सपोर्टर्स इरिस्पेक्टीव ऑफ विरेश काय मनोज ते थंय उबे रावल्या भायर आनी ह्यो सगळ्यो गजाली चलता आरजीपीचे हेड ऑफिस आसा ते जे पाट्यार पणजे आसा थंय सो हाजे पयलीं एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली आणि त्या प्रेस कॉन्फरन्सीचे वी वील प्ले आय थिंक यू हॅव समवन बिहायंड यू जो उलोवपाक सोदता आय थिंक तुजे फाटल्यान द आरजीपीचो मेंबर खंयसले आयला तूं ओके ते सपोर्ट करपाक येयला कितें आरजी कितें जातलें पळय ते कितें आतां फुडें कितें चलतलें तें पळोवपा येना म्हणजे आमकां कितें सपोर्ट मेळटलो गोंयान काय ना ते पळोवपाक येना हे तर सपोर्ट दिता खरेंच आमकां गोंयान आमचें म्हणजे अस्तित्व दवरूंक सोदता आमी गोंयकार म्हणून तांकां जो आमचे कितें हक आसा ते आमी तांकां सपोर्ट म्हणून दिवंक शकता इतलेच उलोवपाक सपोर्टक म्हणून येयला मनोज सपोर्ट कोणा सपोर्ट विरेशा म्हणजे कित्याक म्हणजे कमिटीन कितें तुमचें चल्लां तें आमकां कळपाक जाय लोकांक जनते मेरेन तुमचो आवाज जो यंगस्टर जो आसा तो तुमकां इतलो सपोर्ट दिवन तूं जे एक म्हणजे पक्ष सोडून गेला ते मेन कारण कोणाक ते अजून कळना हे कळंक जाय जे कितें तुमचे कितें भितर आसा ते आमकां मनोज भाईन तरी सांगपाक जाय आशिल्लें नाजाल्यार विरेश भाईन हे उघड करचें आनी ह्यो पक्ष जो गोंयकारांचो जो आत्मविश्वास वाडयला गोंयकारांक यंगस्टर भुरग्यांक आमचो जो कितें वाडयला तो आमकां एक आमकां काम करपाक एक तुमचे फुडाकार बरो मेळटलो धन्यवाद ओके नाव कितें तुजें पात्र ऑल द वे तो साळांतल्यान आयला हांव सांगातल्यान उमेश परवार हांव असोच हांकां कमिटीक भोंवता म्हणजे कितें कितें करता गोंयान कितें चलता तें पळोवपाक हय आरजीपीचो आरजीपी असो ना म्हणजे हांव एक कितें म्हणटा ते उलय रे रिव्होल्युशनरी उलय रे तूं हय हय सांग मरे कितें ते कितें जालें पळय रिव्होल्युशनरी रिव्होल्युशनरी न्हू म्हणजे आतां कशें आसा गोंय चेंज जावपाक येताना अशेंच कितें तरी फॉल्ट एक येता हे बरे गजाली आसा पण तो फॉल्ट जनते पर्यंत पावचो न्हू हे तरी आमकां बरें दिसता पण हे आतां कितें चलता तेच आमकां कळना ओके तूं सामान्य गोंयकार आमच्या भशेन सामान्य गोंयकार म्हणून आमी सपोर्ट करता जसो Okay. मतदान आपल्या खुशेन करता तशें आमी करता सपोर्ट ओके देव बरें करूं उमेश तूं जॉईन जालो म्हणून ओके सो हनुमंत सध्या अजून स्थिती आसा तशीच आसा दिसता म्हाका जाल्यार मिटींग चालू आसा लोक उबे राविल्ले आसा सद्याक भितरल्यान कांयच बातमी येना. हय सद्याक हे सांगता की मिटींग चालू आसा शांतपणे चालू आसा आता शांतपणे चलता म्हणून जे सपोर्टर्स किंवा आरजीपी सपोर्टर्स किंवा विरेश सपोर्टर कितें म्हणू शकता की ते सगळे आता शांत जाल्या शांततायेन ते बसल्यात आपापले कॉर्नर खंय जागो घेवन फक्त रिझल्ट जाणून घेवपाक की सीईसी आउटकम कितें येता म्हणून आमच्या बरोबर आनीक गेस्ट आसा विशाल देसाय म्हणून जे सांगेच्यान आसा जे फॉर्म केपेच्यान आसा आणि विशाल ते देसाय केपेचे member आनी हाज्या पयलीं ते आमचे कडेन जुडलेले हय हय आणि आमी जेन्ना चंद्रेश्वर पर्वताचेर स्टोरी करपाक गेल्ले तेन्ना इफ आय एम नॉट रॉंग विशालान आमकां खूब मदत केल्ली आणि पर्वत चडटनाय तो आमकां आरजीपी विशयी गजाल सांगतालो विशाल येवकार तुका इतलो पयसच्यान आयला तूं कारण कितें एक्झॅक्टली हय
कारण अशें की आयज तेंची सीईसीची मिटींग आसलेली, सो आमकांय थोडे क्वेश्चन विचारपाक जाय आसलेले कमिटीक. सो बाबा तुमी कशें कितें चलयला, सो आमी एक आमच्या आमदार, एक जो आमचो एकुलतो एक आमदार आसा तेका सपोर्ट करपा खातीर आमी येयल्ले आज. सो अजून तेंची मिटींग चालू आसा. सो कितें आउटकम येता पळय तो आतां कळपाक जाय. कित्याक तूं मदीं एक आमकां स्टेटमेंटूय केल्लो दिसता विशाल, हांवें खंय तरी जो स्टेटमेंट वाचलेलो. तो स्टेटमेंट हय. एक्झॅक्ट कितें केल्लो म्हाका सांग पळोवया. खंयचो स्टेटमेंट म्हणटा तुमी? मदींच एक ब्रेकिंग हांवें स्टेटमेंट पळयल्लो तुजो, की तुवें आरजीपी विशयी एक स्टेटमेंट केल्लो. हय, आयजीपी विशीं एक स्टेटमेंट केल्लो की बाबा आमी जेन्ना आमकां जेन्ना प्रेशर येयलो, जेन्ना आमचे वोटर्स आसले की तेन्ना आमकां विचारपाक लागले की बाबा ही कितें चल्लां आर्जीक. सो हांवें एक 15 तारखेर तांकां मेल केलो की बाबा प्रेसिडेंटाच्या विरुद्ध जावं आमदाराच्या विरुद्ध जे पळय सोशल मिडियाचेर जे कितें जाता पळय तेचें एक एक्सप्लेनेशन जे आमचे कडेन मागपाक लागले लोक. सो तेका लागून हांवें तांकां मेल केल्लो. आनी तेमी म्हाका दिसता 17 तारखेर कितें तरी सीईसीची मिटींग घेतली त्या दिसाक, आनी 19 तारखेर त्या मेलाचो म्हाका रिप्लाय दिलो की ब्लॉक कमिटी सगळे हें आसा पळय ते डिसॉल्व केले म्हणून. सो हांवें मागीर तांकां मिडियान म्हाका फोन केलो तेन्ना हांवें स्टेटमेंट तांकां की ही तांकां पार्टी बंद उडोवपाची एक कॉन्स्पिरसी आसूं शकता म्हणून, जे आमकां क्लियरली खबर ना. कित्याक जेन्ना एक 2 म्हयने जेन्ना प्रॉब्लम चलताले पळय तेन्ना आमी आमदाराकय कॉन्टॅक्ट करपाक ट्राय केलो, आमचे डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसा पळय तेकाय करपाचो कॉन्टॅक्ट ट्राय केलो की आमकां वचून तेंचे कडच्यान कांय आउटकम मेळना जालो. सो बिकॉज ऑफ दॅट हांवें एक मेल केलो तांकां, पूण आमकां तेचो तेन्ना कांय प्रॉपर हें मेळना. सो आतां तेमी मागीर त्या मिडियाचेर येयले, आमी प्रेस घेतली एक, कित्याक प्रेस घेवपाक पडली, लोक आमकां विचारपाक लागले. सो आयज तेमी ती सीईसी मिटींग आपयल्ली. सो हांगा आमदाराचे सपोर्टर जावं ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सपोर्टर म्हणल्यार एक आरजी म्हणून सगळे येयल्ले आसा. आनी सगळे सपोर्टराचो एकूच डिमांड आसा की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ पार्टी लोकांनी कश्ट करून पार्टी केल्ली, ती पार्टी उरपा जाय. तुका कितें दिसता, पार्टी उरतली काय सोंपतली? आता पळोवया त्यांचो सीईसीचो मिटींग जावन जर आमदार आमकां कितें सांगता बाबा आउटकम कितें आसा, तो म्हाका दिसता की बाबा तिचो कितें तरी एक आउटकम येतलो. बट तरी आसतना एक 2 विचार आसा बाबा कितें जातलें, कितें करतले. कित्याक आमकां जेन्ना आयकों येयलें तेन्ना खूब कितें नॅरेटिव्स आयकों येयले. सो ते बेजिसाचेर आमी आमचे विचारपाचे ट्राय केली बाबा तांकां हें करपा येयलें. आमकां तेन्ना सारको कॉन्टॅक्ट मेळना जालो, प्लस आमकां कांय सांगना जालें. सो आतां आमी आसा हांगा. सो कितें तरी आउटकम रिजल्ट सीसीची मिटींग जे भितर चल्ला, आमदार भायर येतलो आनी सांगतलो, तेजेर आमी आतां विचार करपा जाय आनी पॉझिटिव्ह विचार करपा जाय. बाबा पार्टी उरपा जाय, गोंया खातीर पार्टी उरपा जाय, रिजनल फोर्स उरपा जाय. आमचो मेन एक एम्बिशन तें आसा की आमचे सगळे म्हणटा की कार्यकर्ते म्हणटा की बाबा आमकां पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जाय. सो आतां तेका कशें दवरप, कशें मुखार दवरप ती आसा तेंचेर डिपेंड आसा. आनी जे कोण ऑफिस बेरर जे आसा आतां जे मिटींग हँडल करता, कित्याक प्रेसिडेंटान ऑलरेडी रेजिग्नेशन दिला. सो ते कितें मुखार कशें वयता पळय ते आमकां रिजल्ट मेळटलो आतां. मनोज परबा शिवाय आरजीपी आसूं शकता काय मनोज परबाची आरजीपीन गरज ना? मनोज परबाक आरजीपीची गरज ना हें आमी म्हणोवंकच शकना. मनोज परबान भुरग्याक, हांवें तुमकां त्या दिसा सुद्दां आमकां प्रेस घेतल्या पळय ते सांगला, मनोज परबान भुरग्यांक जल्माक घातला. सो मनोज परबान भुरग्यांक रस्त्यार उडोवपाक जायना हें क्लियरली त्या दिसा प्रेसाकूय हांवें म्हणलेलें. तुवें जेन्ना एक येदें व्हडलें रेव्होल्युशन तयार केलें, तुका लागून भुरगे येवपाक लागले. आज तेणें सगळ्यांची तुका रेजिग्नेशन जे पळय तेणें दिला पळय सुद्दां पळय न्हू, पयल्या दिसाक तूं उलयला प्रेसाक, दुसऱ्या दिसाक तुवें कोणाक विचारून रेजिग्नेशन दिलें? सीईसी विचारलें काय मेंबरां विचारलें काय तुज्या सगळ्या गोंयकारांक विचारलें? सो मनोज परबान हें आपूण स्वता जावन चिंतपा जाय आसलें, बाबा आपणें आज येदो व्हडलो हें तयार केल्लो आसा, तो ग्रूप आपूण कसो डिसॉल्व करतलो हें ताणें चिंतपा जायना आसलें. एका बुकार कसो व्हरतलो हें ताणें चिंतपा जाय आसलें. सो अजून सुद्दां आमी पळय प्रेसिडेंटांनी, खुबशे प्रेसिडेंटांनी तुमी हिस्ट्री काडून पळया, पार्टीच्या प्रेसिडेंटांनी रेजिग्नेशन दिलें, मागीर ते परत येयले. अशें कितें जावंक शकता. पूण असो एक कोण प्रेसिडेंट येता की आपूण बाबा प्रेसिडेंटशिपीचो हें दिता, प्रायमरी मेंबरी म्हणून येता आनी रडटा आनी वयता. पॉलिटिशनान रडप नासता. रडप कॉमन मनशांनी बाबा आपल्याक कितें त्रास जाता हें रडप हें पॉलिटिशनाचें काम न्हू. पॉलिटिशनाक सगळें आयकोन घेवन तेजो मुखार आउटकम करचो आसता, तेजे मुखार वचप आसता. सो आमची वीश इतली आसली की बाबा तेणें आमकां तयार केलें जाल्यार तुवें आमकां मुखार व्हरचें. विरेशाक जावन विरेशा बरोबर सगळ्यांक तेणेंच तयार केला. सगळे रेव्होल्युशनरीज म्हणून आमी वखता आनी मनोजाक रिस्पेक्ट करताले. सो आज आमकां हर्ट जाता पळय तें तेका लागून. एक भायर फिलिंग आसा की आरजीपी लिडरांनी जे तरेन हें सिच्युएशन हँडल केलें तें खूब इमॅच्युअर्डली हँडल केलें म्हणून.
म्हणजे Yes, साधे yes, साधे ही गजालीक लागून actually झगडी जाल्यो. सादे गजालीक लागून तुमकां रुपेश सांगता हांव, आमकां अशे फोन येयले लोकांचे, बरे बरे मनशाचे फोन येयले, खंयच्या लेवलाचेर तुमी पावले काय म्हणून. तुमकां इतलो रिस्पेक्ट आसलो सगळ्यांक, आनी तुमचो एक जो लिडर आसा तो तुमचे अशे बारीक बारीक फेसबुकाचेर फेक आयडीचेर कितें घालप नाल्यार आनी फेसबुकाचेर हें करप, ही मॅच्युरिटी न्हू पॉलिटिशियनाची. एक बरे पॉलिटिशियनाची ही मॅच्युरिटी न्हू. बरे पॉलिटिशियनान एक बरो पॉलिटिशियन म्हणून वागपाक जाय. ते बाबा आमी सारक्यान सपोज केल्ले, आमी बारीक म्हणया आमी, जाल्यार थंय चलतालें. पूण एक एज अ पार्टी प्रेसिडेंट तेणे अशें तुका इतले तरेन हें कर, म्हाका खबर ना कित्याक म्हणून तेणें केलें तें, तेका खबर आसतलें. बट आमी तेका म्हाका दिसता दुसऱ्याच्या थ्रू खूब समजावपाची ट्राय केली, बाबा कितें तरी हेका असं सोल्युशन हाडा म्हणून. कित्याक आमकां तुमी दोगांय जाय आसले, आनी हें मुखार रेव्होल्युशन व्हरपाक जाय आसलेलें. मनोजाचेरूय अटॅक जाले. आमी पळयलें की ताचे पर्सनल लेवलाचेर अटॅक जाले, जे जावं जायना आशिल्ले. सगळ्यांनी ते आरजीपी जावंक जायनासलेले, कोणाचेरूच पर्सनल लेवलाचेर अटॅक जावपाक जायनासलेले, कित्याक आमकांय तें हर्ट जाला. आनी बाबा जेन्ना पर्सनल लेवलाचेर अटॅक जाता, हें जाता, तेन्ना आपणेय चिंतपाक जाय. मनोजाचेर अटॅक जाला ते जावपाक जायनासलेले, कित्याक पर्सनल आनी पॉलिटिक्स हें एक जावपाक जायना. पॉलिटिक्स हें पॉलिटिक्स, बाबा तुमी कितेंय करा. सोशल मिडिया आसता, देर इज अ टूल. सोशल मिडिया म्हणटा तें बऱ्या कामा खातीर यूज करा. पण नेगेटिव्ह इतलें ताजो इम्पॅक्ट जावपाक जायना की बाबा कोणाचे मनशाचे, मनोज हुशार भुरगो, शिकलेलो भुरगो, तो तेकाय तरी एटलिस्ट कळपाक जाय. फाल्यां म्हाजेर कोणी कितें मारलें, किचड मारलो म्हणून हांव दुसऱ्याचेर किचड मारपाक जायना. ही एक मॅच्युरिटी मनशाक आसपाक जाय. फाल्यां म्हाका कितें म्हळें, म्हाकाय बी आतां हें सोशल मिडियाचेर खूब हें येता की तूं अशें, तूं कोणालो बीजेपीचो रिलेटिव्स आनी हें कोणी. आतां म्हाजी फॅमिलीक जर बीजेपी कोण जर आसा जाल्यार हांव हेजो अर्थ असो न्ही की तेजे आनी म्हाजी आयडियोलॉजी आमी कॉम्प्रोमायज करतले. म्हाजी जावचें ना, म्हाजी सगळे कडेन सयरी आसा. सो अशें जावपाक जायना. आनी कोणाकय एक मॅच्युरिटी प्रमाणे वागपाक जाय जाल्यार एक बरें तुका हें आसपाक जाय की बाबा आपूण कशें हें समजून घेतलो, कशें हँडल करतलो. म्हाकाय खूब लोक म्हणटा, दिसांतल्यान वयता आसतना खूब लोक म्हणटा तूं अशें करता, तूं हेजे बरोबर रावता, तेजे बरोबर रावता. अरे दॅट इज तुमकां सुद्दां खबर आसतली. म्हाका सगळ्या कडेन बाबा कशे तरेन वागपाक जाय, कितें करप, पूण म्हाज्या आयडियोलॉजी कडेन कॉम्प्रोमायज केलें ना. आनी एक रुपेश बाब मुद्दम सांगता तुमकां हांव, जेन्ना हें रेव्होल्युशन स्टार्ट जालें पळय, तेन्ना आमी एक मनांतल्यान एक हें घेतलेलें की बाबा आमी हे रेव्होल्युशनाक फर्स्ट एंड लास्ट. आनी हांव आतां सुद्दां सांगता, रेव्होल्युशन जर काबार जाता आनी आरजीपी जर काबार जाता, तेचे फाटल्यान आमी मुखार हो एक्टिव्हिजम म्हणटा तें मुखार आनी व्हरपाचें ना. हें हांगच्यानच काबार. कित्याक आमकां दुसरे कडेन वचोन हें करून, कित्याक हांव तुका म्हाका दिसता इवन 11वे आसा तेन्ना सुद्दां एक कॅम्पेनींग केल्लें आसा म्हाज्या टायमार. बट इट डजंट मीन की हांव त्या पार्टी जॉयन जालो, हें जालो. ती म्हाजी एक पर्सनल आयडियोलॉजी आहा बाबा, हें आसा ते हेजेर हांव आसलो. आनी आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन स्टार्ट केलें तेन्ना एक तें मेळ्ळें, आनी बाबा हें कशें तरी व्हरतलें, ह्या खातीर आमी फूल फ्लॅश आसलेले. सो आयज आमकां हर्ट जाता इतल्या खातीर की हे बाबा खंयच्या लेवलाचेर वयता पळय तें आतां आमकां कळना. आतां पळया, आमदाराक आमचे बरोबर आमदाराक रावचोच पडटलो. कित्याक फाल्यां कितें जालें जाल्यार आमी आमदार एक आमकां एकुलतो एक आमदार दिल्लो, तो आमदारा बरोबर आमकां रावचोच पडटलो. आनी मनोज सुद्दां परत येवन जर पार्टी मेंबर म्हणून जर काम करता, मोस्ट वेलकम. आमकां गरज आसा. पार्टी चीफ तेणें म्हणून नाका रावपाकूच तर जाय. तुका तो पार्टी चीफ म्हणून यो म्हणून परत अपील पार्टी करना. चिफ तेणें येवपाक जाय. तेणें रिजायनच दिवप न्हू. तेणें रिजायन दिता जाल्यार आमकां कन्सल्ट करपाक जाय आसलेलें. तेणें पार्टी चीफ म्हणून रिजायन दिवप म्हळ्यार ही तेजी मोठी मिस्टेक. ओके, तेणें देव बरें दिवपाकच करूं. जाय. ओके. ना तूं सांगपाचो आसा जाल्यार सांग. वी आर ओपन टू, ना आय तेच कॅन सांगलो तुमकां, अंडरस्टँड. तेणें पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून रिजायन दिवप ही तेजी मॅच्युरिटीपणा न्ही. आतां जाता बाबा, तुका जावपा जाय, तुका कितें ब्रेक जाय जाल्यार तुवें सगळे मेंबर्सांक आपोवपाचो आपल्या, तुजे बरोबर जे मेंबर आसतले, आनी तांकां तुवें विचारपाचें अशें अशें आसा, आपल्याक अशें अशें करपाक जाय, आमी कितें करपाचें हें तुवें सांगपा जाय आसलें. आनी मागीर तूं डायरेक्ट वचून प्रेसाक सांग आसलेलो की बाबा आपूण बाबा रिजायन, तुका रिजायन जाता आपल्याच्यान, आपल्याक ब्रेक जाय नाल्यार आनी कितें जाय, अशें न्हू न्ही. कित्याक आज कितें जालां, लोकांचे डिफरंट नॅरेटिव्ह आसता, ते नॅरेटिव्ह येवपा नाका आसलेले. कित्याक आमकां तूं पार्टी लिडर आनी एक हें म्हणून आयडल म्हणून जाय आसलेलो. आज आमी तुका म्हणटात तूं आयडल म्हणून आमचो, बट आतां पळयलें जाल्यार पोझिशन अशें दिसना म्हाका. ओके, देव बरें करूं. परत एकदां तुका मेळटलें. सो ओके हनुमंत, सर. जे भायल्यान लोकांनी कॉमेंट केले ते म्हाका वाचपा जाय, कारण ते इंटिग्रल पार्ट आसा. चेतन सावंत म्हणटा रुपेश बाब मोग आसूं न्ही. चेतन बाब मोग आसचो. शेरिल रॉड्रिगीस, रुपेश बाब आरजीपी वॉज अँड वील बी. मोहन एस कायकर म्हणटा प्लीज कॉम्प्रोमायज अँड टेक गुड पॉझिटिव्ह डिसिजन्स. पिटर पिन्नो म्हणटा बेस्टे टायर्ड कित्याक जाता तुमी. जाल्यार सेबी रॉड्रिगीस म्हणटा बेटर गेट युनायटेड अदरवायज वी आर जॉल्लो कॉक्रोच पार्टी.
सो चेतन सावंत इतलो पेशन्स घेवन तुमी कवर करता, हेड्स ऑफ. इनफॅक्ट वी ऑल्सो वॉन्ट की अशे रिजनल पार्टीज आसा त्यो काबार जावं जायना. दे शूड सर्वायव, कारण प्रादेशीक राजकारणाक लागून आमची स्वताची आयडेंटिटी उरता. नॅशनल पॉलिटिक्स आसा पळय ते एकादले वेळ डायल्यूट जावं शकता, कारण तांकां कंपल्शन्स दिल्लीच्यो आसता. म्हणून आमी हांगा हे घेवन बशिल्ले आसा. वासंती, येस, आय एम फ्रॉम UK. RG ओनली सेव गोवा. John Fernandez says hoping for positive outcome from UK. RGP only hope for Goa. Santan Fernandez, please compromise. We are hope in RGP. Cheryl Rodriguez, thank you Rupesh Babu. You motivate us. God bless you. Thank you. Tumka bhi. Inasino Lobo, just look where Viresh is sitting end of the table. Forget we are 1,600 youth with RG before we are not interested anymore. Dr. Sumesh Kamath, Ayu Goa, he says, I had seen Viresh ji at our Kala Academy BJP government event in the morning. आज सकाळी विरेश गेल्लो स्टेट उडा खातीर. Antonio Jovito, this time become one, defeat BJP, elect new members, new party, going to register RGP and new elected members. राजन गांवकर, मारगांव वचून लिपोवन मिटींग घेवप ही MLA ची मॅच्युरिटी रे बाबा. आणि सोनिक स्कॉर्पियन म्हणटा सोपले रे RGP. LC रॉड्रिगेज ताणें कितें तरी अशें धाडलेलें आसा. सो अशें आमकां कळना, बट एनीवेज प्लीज डू कॉमेंट. आमी हाज्या पयलीं एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली ताजेर वतले, पूण बिफोर दॅट आय विल जस्ट चॅक ऑन वीथ हनुमंत कितें लेटेस्ट आसा थंय सद्या, ऑर वी विल प्ले द प्रेस कॉन्फरन्स जी जाल्ली ती. सध्या काय ना, सगळे जाण शांतपणे बसल्या की CEC मिटिंगचे आउटकम कितें येतले. CEC मेंबर्स आणि त्यांचो आमदार ते सगळे भितरले कितें जाल्या त्या गजाल्यो हांकां येवन समजयतले. पार्टीची कितें जातली, CEC आउटकम कितें येतले ते खातीर अजून मेरेन थंड राविल्ले आसा. तूं भायर सरलो म्हणून आय थॉट समथींग एल्स हॅज चेंज, भायर बॅकड्रॉप चेंज जालो. तुम्ही हे पळोवं शकता, भायर रावले कित्याक म्हणजे लोक शांतपणे आता भितर गरमी कारणाक भायर येवन बसलेले आहा स्टेप्सार. ओके, हय, गरमी आणि ह्युमिडिटी सुरू आसा सध्या, आणि ती गरमी बिरमी सोसून सुद्धा लोक थंय बसल्या आणि वाट पळयता. दीस रॅली बाकीचे पॉलिटिकल पार्टींनी आपोवचे पडटा. म्हाका दिसता हे आपूण जावन हांगा आयिल्ले आसा सगळे लोक. हय, त्या खातीर RGPचो त्या खातीर एक इम्पॉर्टन्स आहा की हांगसर जे पयले दुसऱ्या पार्टीन कार्यकर्ते म्हणटा हितून ते रिव्होल्युशनरी म्हणटा, हे जे आसा खंयचेच लोकांनी हांकां सांगना की RG पार्टी जॉयन कर हे बीन. हे स्वता जावन तेजी आयडियोलॉजी हे म्हणून मनोजाचे स्पीच ते सगळे कामां पळोवन जॉयन जाल्ले, आपूण जावन येयले. खुबशे फावटी आमी पळयता की पेरंट्स सांगता की ह्या पार्टीन जॉयन जानाका, पॉलिटिक्स कित्याक घेते कित्याक म्हणून. पण हे जे पार्टी आहा रिव्होल्युशनरी गोवन्स, तेजे इम्पॉर्टन्स त्यात आहा की हेंच्यांनी रिव्होल्युशनरी गोवन्सान येवन तेणी युथाक ग्राम सभेन भाग घेवपाक शिकयलो. तेंच्यांनी जी आयडियोलॉजी तेजी आशिल्ली ते आवडून स्वता जावन युथ हांगा जॉयन जाल्ले आहा. ओके, म्हाका एक सांग, विरेश जेन्ना एंटर जाल्लो तेन्ना आमकां दिसता फक्त एक विश्वेश दिसता, एक अजय कोलकर दिसता आणि एक लेडी दिसता, महिला दिसता. बाकीचे CEC मेंबरूय आयल्या काय हे दोग जाण आणि तीग जाण मेळूनच विरेशा कडेन उलयतले? ना, बाकीचे CEC मेंबरूय येयल्ले आसा. कित्याक म्हणजे कोण आतां हे बिल्डिंगेचे एंट्रन्स अंडरग्राउंड पार्किंग सुद्धा कोण ह्या गेटींच्यान मेन हितूनच्या विरेश गेल्या थंयसरले इतलेच आमकां दिश्टी पडला. भितरल्यान खुबशे जाण गेल्ले आसा, सगळे CEC मेंबर्स आसा मिटिंगेन. सो मेजॉरिटी मेंबर्स आसा CEC चे? हय, आसात. मेजॉरिटी मेंबर्स आसा, सगळे जाण येयले. कित्याक म्हणजे हो सारखे जी क्युरियोसिटी इतली जाल्ली, हो मिटींग खूब इम्पॉर्टंट आशिल्ली. लोक वाट पळयताले आणि आपूण वयतलो ह्या तारखेक म्हणून मेसेज प्रेसा माध्यमांतल्यान सगळ्यांक खबर आशिल्ले. सो गोंयभर तशेंच भायर जे आजी फॉलो करता, न्यूज फॉलो करता, सगळे एका राविल्ले. सो सगळेच आसा, अशें कोण येवना म्हणून अशें सांगूं शकना आमी. मागीर कळटलें की कोण येवना, पण मोस्ट ऑफ द मेंबर्स आसा, मेजॉरिटी मेंबर्स आसा. ओके, तू थंयच राव आणि तुम्ही बी खंयच वचू नाका. वील प्ले दॅट प्रेस कॉन्फरन्स जे परत परत आमी प्ले करता म्हणटा, आणि देन समवन कम्स आणि वी गेट लेटेस्ट. वील प्ले दॅट प्रेस कॉन्फरन्स फर्स्ट. तुम्ही खंय वचनाका, वॉच दीस प्रेस कॉन्फरन्स. वी विल ब्रिंग टू यू शेवट म्हणसर आमी लायव्ह आसतले आणि एक्झॅक्टली कितें जालां पळय तें तुमच्या मुखार हाडटले. आयकलां आसता तें आमी सांगपाची गरज ना तुका. कितें जाता पळय, कितें चल्लां तें सद्याक आमदारा बरोबर सारकें कितें तुमी सांगा. चोय आयज आमी सगळे दुखलोले आहे. आमी फकत रेव्होल्युशनरीज न्हय, पूण आख्खो गोंयचो लोक जे RG आमकां सपोर्ट करताले आनी तेमी जाता ते भाशेन आमकां तेंको आदार दिलोलो. आनी ही एक पार्टी
गोंयच्या हिता खातीर जे आयडियोलॉजी आनी विजन हे पार्टी बराबर आसलें म्हूण जायत्या लोकांनी इवन आमी देखून आमी आमचें जायतें सॅक्रिफायस केलें सो तेका लागून आयज आमी हिंगा आहाय आनी आयज आमी कितें बरेंपण जातो काय म्हूण चोवपा एक आस पारगिताय कित्याक आमकां लागून न्हू हे लोकां पासत आज जे लोकांनी आमचेर विस्वास दवरलेलो ते पासत पूण आयज कितें जाता तें चोयलां थिंगा बॉडी जाता बट कितें आमकां आयकूंक येना असो जायतें घडटींग आहा आनी हें आयज जावपाचें कारण म्हणल्यार हितू कितें तरी आसतलेंच कित्याक आतां तेमकां खबर आहा इलेक्शन घोडे डिसेंबरान जायत म्हूण आनी तेमीच आउट केलोलें की डिसेंबर इलेक्शन देखून जावपाक शकताय म्हूण जाल्यार मुगेलो एक क्वेश्चन आहा तेम आतांच तें कित्याक करूंक जाय आसलोलें इलेक्शना पयलें जेन्ना जुलियसाचो देखून इश्यू जाल्लो तो 2019चो तेमी एक हें गायल्लो पोस्ट त्या दोणा ती फकत आरजी आहलोली RGP नासलोली पूण तो पोस्ट कारण आतां थिंगाय गायला आनी हें सगळें कॉमेस केलां 2019चो पोस्ट तो 2000 जय श्रीरामा तेगे कितें पोस्ट आहा न्हू मनशाको चूक जाता आनी एसो कोण जायत जाणांनी केलो आहा आतां तें तरी बरे भाशेन सॉर्ट आवट केल्लें बसून हाड बाबा एसो हांवें कोणाका रिलिजियस हें कोणाका आनी आमकां सांगताले आनी आमी केन्ना रिलिजनाचें उलयना आहले आरजी म्हळ्यार सगल्यांकू मानताली हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कोणूय जावं आमी रेस्पेक्ट कोताले आनी आमगे सगळे भाशेचे लोक आहलोले बट तेणें ती 2000 घोडे ते 2019 तेगे हेज्यान कित्यान गायलो ती आमकां खबर ना बट तुमी चोयलां तेजेर तें 2019 दाखयलो आहा थिंगा मेन्शन केलो आहा पूण तें आतां घालूं जायना आहलें कित्याक RGP फॉर्म जालोली 2021 सो तें थिंग लिंक करूं जायना न्हू सो हेकाय लागून मातशें कितें तरी आहा म्हूण कळटा न्हू तुमी म्हणटा षडयंत्र आहा हितून सगळ्या हितून षडयंत्र आहा दिसत न्हू कित्याक आतां डिसेंबरा इलेक्शनां जाल्यार हें आतां कित्याक करूंक जाय आसलें एक पाट प्रेसा देखून तेणें म्हळां बरें मनोजान आमगेल्या म्हळां 2 वर्स पयलीं देखून आमी ताका वॉर्न केल्लो सो 2 वर्स वॉर्न केलोलो जाल्यार तुवें आतां हे 3-4 म्हयने हे गोंयकारां पासत तरी तुवें सोंसून घेवपा जाय आसलोलें ओके तो चोडूय कोता आपय ताका CEC भितर आपय आनी घोडे आपुणूय तेणें सांगिल्लें आसतलें बट हांव नको तें कितकोन सांगिल्लें वॉर्निंग दिलें कितें एक 2 तरी वॉर्निंग वचों जाय मिनिमम सो तें दिलां कितें देखील एक सांग म्हाका विरेशाक तो विरेशा बराबर आमने एंटी पार्टी एक्टिविटीज ताका नोटीस केली ना विरेशाक हें सारकें आहलें कितें तेणें एंटी पार्टी एक्टिविटीज जाता कितें म्हजे भाशेन ती एंटी पार्टी एक्टिविटी जायना कित्याक तो तेमगेलो गांवचो आनी हांव जाणा आनी हांव विटनस आहा कित्याक तेमगेली जे तेमी डोर टू डोर कॉमेस केल्लें न्हू सांत आंद्रे ते 4 जाणांनी कॉमेस केल्लें जे भाशेन वेडले हांवें कॉमेस केल्लें 4 जाण मनशां घेवन हें जावन आहा रेवल्युशन तेजेर मागीर आमगेली टीम बिल्ड जाली तितूंत हिचो हांव सांगता डायना बेंजामीन जुलियस आनी एकलो तेजें नांव येना म्हाका 4 जाणांनी ते थिंगा सांत आंद्रे डोर टू डोर कॉमेस केल्लें पूण जुलियस मेंबर आहलो तर पार्टीचो मेंबर आहलो त्या टायमार पार्टीचो मेंबर तो म्हणटा कितें अजय म्हणटा कितें तो पार्टी मेंबर नाहलो म्हणून सो तेंक खबर आसतो न्हू ती म्हाका खबर आसपाना कित्याक मुगे ब्लॉकान तो न्हू तो सो म्हाका खबर ना तो मेंबर आहलो ना तो बट तुमी चोयला आसतलें न्हू तेगे तो पंचायती इलेक्शना देखून तो बॅनर आहलो तेजेर आजीचो लोगो आहलो जाल्यार तो मेंबर नासलो जाल्यार तो लोगो कित्याक पडटा आहलो तेजेर आनी एक विशय म्हणटा पळय तो वेगळी इतलें तूं आतां आर्जीक लागून तुवें इतलें काम केलें तुजेरूय एक पोस्ट घातलो तेणें कित्याक म्हणून तो आयज तो पोस्ट म्हाका दिसता तेणें तेगे कागदांतून मुजेर म्हाका लागून गायलो ना तो बट थिंगाच आनी 2 नांव आहलोलीं जे बटरन आनी क्लिफ्टन म्हूण हे भाव आमकां जायते सपोर्ट केला फायनान्शियली जावं ग्रावंडार जावं एकलो म्हणटून नासलो बटरनान म्हणटून ग्रावंडार येवन आमगे आसलें मिटींग जालो थिंग देखून येवन ते भायर आहाय खरें पूण तेमी टायम घेवन ते फ्लॅग पुरपाक ते बुराक मारपाक देखून तेमी वतां रावन हेल्प केलेलें हें सगळें डेडिकेशन आहा आनी ते आमकां स्वता विचारताले तुमगेली जी पयले सावथ गोवा टीम आहलोली न्हू तुम बाराबर जावं हांव सॅम मेल्विन सिद्धार्थ एंटनी आमगेलो अरविंद विकास हे सगळे बाराबर येवन आमी इश्यू घेताले ही आज दिसतीपणा म्हूण तेंकाय दूख जाल्यार तेंकाय लोक विचारतालो अरे तुमगेली सावथ गोवा टीम जे भाशेन पयले इश्यू घेताले वयताय ते तोंडार सगळे बाराबर आसताले ती आज दिसतीपणा म्हूण तुजें पोस्ट कित्याक काडलें तुजेरूय पोस्ट कित्याक घालें तुजें नांव घालून म्हजेर पोस्ट तो जाणलो तेणें कित्याक गायलो तो सो तेका दिसत आसतलें मिन्स तेंकां हांव सांगत म्हूण कित्याक जायत पाटी मिटींग तो म्हणटालो तेंक सांग हें गायनाका तें गायनाका बीण म्हूण हांव तेका मुगेलें डायरेक्ट क्लियर करतालो बाबा चोय
हांव तांकां सांगपाचें सांगिलां आनी मुगे मेंबर फोनाचेर देखून हांवें ते अशें करून ग्रूप कॉल करून देखून तांकां मुजेर आनी तेंचेर हांवें सांगिलां बाबा हे पोस्ट घायना काय ते मागीर मुजे येता म्हूण हें देखून हांवें सांगिलां बट ते कितें ते जाणाय न्हू गोंय कितें चलत तें आनी पार्टी भितर कितें चलत तें मडगांवची मिटींग कितें एक्झॅक्टली मडगांवची मिटींग जाली मडगांवच्या मिटिंगेक डिस्कशन जालें बंद करपाक कितें ओके मडगांवची मिटींग जावपा पयलें कारण म्हणल्यार हिंगा CEC मिटींग जालोली हिंगा वयर आज जी मिटींग जाता न्हू थिंगा मिटींग जालोली आनी थंयसर तेमी डिस्कशन केलें पार्टी बंद करपाचें केल्लें आनी तें केलें म्हणटरीच ते दोग जाण आमगेले बाब कॅन्डिडो आनी बाब प्रेमानंद ताका भाऊ म्हणटाय आमी तेणें आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें अशें ते उलयताय म्हणून म्हणजे कितें आम सगळे उचांबळ जाले पार्टी बंद करप म्हळ्यार फकाण न्हू कितें हिंगा सगळ्यांचें डेडिकेशन आमी तुमकां सांगिल्लें त्या प्रमाणे पयलेंच सांगलां आं सगळो लोक उचांबळ जालो तूं अशें नाच म्हणटा मरे आं पार्टी बंद कित्याक करतले काय म्हणटा आमी पार्टी बंद करपाचें म्हणोकूच ना म्हणटा विशय जावंक ना म्हणटा पूण आमी तेमी दोग जाण ते प्रेझंट आसलोले तेमी जावन आमकां सांगिल्लें न्हू डिसायड केलें ना आनी डिसिजन घेयलें ना ना डिस्कशन जालेलें डिस्कशन जालां तें डिफरंट आनी हें डिफरंट डिस्कशन जालां आनी तितून एकल्यान देखून म्हणून ही पार्टी बंद केली जाल्यार आमकां बियर देखून पिवंक मेळटा म्हण जाल्यार ते आतां कित्याक ना म्हणयताय कोणी म्हटलं बियर पिवपाक मेळना म्हणजे पार्टी आसा जाल्यार बियर पिवंक मेळना चोय आमी नासले थिंगा आनी ते आमकां ते भुरग्याचें नांव हें करूं नाका बट मनीस एक पार्ट चुकता दोन पार्ट चुकना तेका लागून आमी ही तें जें आमकां आयकोंक मेळ्ळें न्हू तेका लागून आमी मारगांव मिटींग कॉल आउट केली आनी कितें डिस्कशन जालें ते मिटींगेक डिस्कस केलें हेचो हेंच कित्याक ते CEC मिटींगेक विरेशी एबसंट आसलोलो एबसंट म्हणजे तोवूय नासलोलो तोवूय भायर सरलो आसलो सो तेका कळोंक जाय म्हूण हेम सांगिल्लें म्हणटरी आमी सगळे एकठांय जाले आनी आमची मिटींग मागिल्ली आतां ते मिटींगेक आमी तें डिस्कशन केलें ही पार्टी बंद करपाचें ते कोण CEC मेंबर कोण आनी हे CEC मेंबर आहाय ते तुम चोयला आसतलें न्हू तेंगे CEC मेंबर तुम तेंका केन्ना ग्रावंडाचेर चोयल्याय केन्ना इशू घेताय ते चोयल्याय चोयल्याय तुमी जाल्यार हे कोण हे तें डिस्कशन करपाक कोण पार्टी बंद उडोवपाचें आनी हे कित्याक फोटी माताय उलयनाय म्हूण सांगाय न्हू स्वतो सगळ्यांक एकठांय करून डिस्कशन कितें हांव हे दोगांयकूय ते तरी भायर येयले म्हणटरी हांव त्या दोगांयकूय मनशांक हे विटनस आहाय न्हू तेंक घेवन हांव पोतून तुमकां भायर दिवपाक शकता ते म्हणलें म्हणना ते हे डिस्कशन केलें ना ते एटली तेंचे एक म्हणणें मडगांव मिटींग घेवन तुम्ही पार्टी स्पीड करपाची डिसायड करपाची कोर्टात वयपाचें तेसो कांय जालें ना चोय मनोजांनी म्हणलां मिन्स तेंकडे रिकॉर्डिंग आहा बीण म्हूण सगळ्यांनी तेंका रिकॉर्डिंग आहा म्हूण सांगिल्लें तेमी सो तुमी आउट कोराय न्हू आउट कोराय आमकां प्रॉब्लेम ना आनी आमी डायरेक्ट उलयले चोय तुमी जाणाय न्हू एक मिटींग केली न्हू आमी थिंगा कोणा मिन्स तें उतर म्हाका काडूं नाका कोणाचें मारूंक केलें ना आमी ती मिटींग कोणा तुका ही मिटींग आमकां जाय आसलोली ही पार्टी मुखार गेलोली ही आमच्या भुरग्यांचो फुडार ही पार्टी म्हणल्यार आनी कितें जाला ही पार्टी आनी एक सांगपा आनी एक 4 वर्सांनी कितले फावटी मिटींग जाले साऊथ गोवा साऊथ गोवा साऊथ लोकल केन्ना जाल्या तुमची साऊथ गोवा ब्लॉकाची मिटींग पयल्या साऊथ गोवा हेंच तें जो पोस्ट येयला हे भुरगे दोगोय भुरगे ते मागताले साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी तुमगेली पोतून कोरयाय म्हूण कित्याक तेमी तें नोट केल्लें आनी तांकां लोक विचारतालो थिंगा भायर गांवां स्विझर्लंडा जावं USA जावं अरे हे भुरगे आतां कित्याक दिसती पळय सावथाक ते सावथाक लास्ट मिटींग जालोली हेजे MP इलेक्शना पयले तेज फाटल्यान आतां 24 ते 24 आनी आतां जालें 26 अजून पसून एकूय मिटींग जावना तुमी विचारूंकय ना तुमी विचारूंक ना बाबा मिटींग कित्याक जायना काय म्हणून आमी विचारताले न्हू आमी मागलोली आमी मागताले तुमचे डिमांड आयकून आसलेले पार्टी शैलेश नायका पर्सनली फोन करून विचारले 2 पार्टी रिक्वेस्ट केले साऊथ गोवा मिटींग कित्याक जायना काय म्हणून विश्वशा फोन केलो मनोज म्हणटा बिजी जालो तेणें काडून पण शैलेशा हांवें फोन करून 2 पार्टी विचारले CSA आमगे साऊथ गोवा मिटींग कित्याक जायना काय तो म्हणपाक आपण CSA डिस्कस करून मागीर घेतलो आय डोंट नो हाव कितें CSA डिस्कस करून साऊथ गोवा मिटींग घेवपाक तुम्ही मडगांव मिटींग घेवच्या पयलीं तांकां विचारूंकूच ना तुमी बंद करता म्हणून अशें आयकोंक येता म्हणून कितें आसा आमच्यो ज्यो पर्सनल लेवलाचेर असतात पळय म्हणजे ग्रावंड लेवलाचेर असतात न्ही आमकां केन्नाच आमी CEC भितर डिस्कस करून मिटींग घेतना सो प्रत्येक कडेन आतां ह्याच गोश्टीक आतां तांचो जर डिमांड आसतलो की आमी CECक विचारपाक जाय जाल्यार सगळी फॉर्जरी म्हणपाक जाता की तांकां आमी मिटींग घेतिल्ली नाकाशिल्ली कारण तांकां पार्टी दिवपाची आशिल्ली ओके आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आतां तुमी सगळे आसा तुमी आयज गिरीशा बरोबर येयला आसतले
मनोजान आपणाचे बरोबर आपणाचे प्रेस कॉन्फरन्सान एसेंब्लीन जे विरेशान प्रश्न मांडल्या त्या लोकांचे विचार सगळे हें काडला तेजे परफॉर्मन्साचेर उलयलें सेईंग दॅट हीज परफॉर्मन्स वॉज नॉट अप टू द मार्क आनी ही ऑल्सो सेड दॅट विजयाचे परफॉर्मन्स बरें आसताले लेजे ना वॉट इज युअर से एज फार एज दॅट यू आर अग्री वीथ दीस ओ कितें थंय पयले सुवातेर आमी विरेशाचे सपोर्टर म्हण येयले कित्याक आमी हिंगा कितें बरेंपण जातलें म्हण आमी येयले ते आशेन येयले सो हेजेर तुमी म्हाका सांगा जनरल तुमचो जनरल व्यू कितें आसा हेजेर सांगा ओके आणि ह्या फिल्डान राजकीय पॉलिटिक्सान कितली वर्सां जाली आसा बरोबर आमी आरजी येवचे पयलीं सुद्दां ताका एसेंब्लीन तो इशू घेतालो उलयतालो ते अख्खे गोंयची भरची लोकां आवडटालें करेक्ट विरेश निवडून येयलो तेजे फाटल्यान फक्त तेजो बापूय आशिल्लो जो फ्रिडम फायटर आशिल्लो तो आजो तो फ्रिडम फायटर आशिल्लो सो तेन्ना तेणें काय ल्हान आसतना ताका आजा उलयता पळोवना आसतलो सो हो आतां आर्जीन येवन निवडून येवन तो उलयता पळय त्या लेवलाचेर अशें विजयाक जरी तो प्रेस करता जाल्यार हेज्या बरो विजयाक आमच्या विरेशा परस आनी कोण बरो उलयता फर्स्ट टायम येवन कोणाक धमासा क्रॉस करपाक बीजेपी क्रॉस करपाक रुलिंगाक क्रॉस करपाक कोणाक धमक आसा तो उलयला ते सारकें ऑफकोर्स नॉट आमी ते एक्सेप्टूच करना कित्याक आमचो एमएलए फर्स्ट टायम निवडून आनी इतले जे कोणी पळय गोंय खातीर करूना ते एसेंब्लीन गाजयला 39 प्रोटेस्ट उपाशी रावलो तो इतली दीस आनी ते बाकीचे बरें तो उठ्ठा जाल्यार दुसऱ्यांनी बसप आशिल्लें कोणाक धाकत आसा बसपाक कोणें बसना कित्याक विजय सरदेसाई कित्याक बसना ना म्हण मनोज कित्याक बसना बसपाक जाय आशिल्ले तुमी तो इशू सॉल्व जावना अजून आज घोडेक तो विजय सरदेसाई घोडे थिंगा एसेंब्लींग कित्याक तो एक्सपिरियन्स न्हू आनी तो विथ स्टॅटिस्टिक्स तें घेवन येता असो तेका लागून घोडे ताण म्हणून असो काय बट ऑन ग्राउंड परफॉर्मन्स विरेश इज परफॉर्मिंग इन द एसेंब्ली एंड आउटसायड द एसेंब्ली हें आमकां विजया बरें चोवपाक मेळना इतलीं वर्सां जे विरेशान 4 वर्सां भितर कोण दाखयला न्हू ते हे विरेशान कोण दाखयला डेगली मनोज परब सॉरी विजयान कोण दाखयला ओके डेगली मनोज परब फाटल्या दिसांनी विजया कडेन गेलो आनी एलायन्साची भाशा उलोवपाक लागलो तेन्ना तुमकां तेणें विचारलेलें तुमकां तेणें कन्सिडर केल्लें ना तुमकां कांयच करूना सगळे सीसीची डिस्कशन जालें सगळे एग्री आसले त्या टायमार ना हे सीसी सांगू शकतलो न्ही ना पूण तुमकां विचारलें तुम्ही साऊथ गोवाचे तुमकां केन्ना कन्सिडरेशनान घेतलेले तुमी सावथ गोवाची कमिटी आमकां कांयच खबर नासली आमकां फकत एक मेसेज येयलोली आयकाय आमकां एक मेसेज धाडलेली विश्वेशान जो आमचो पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आहा तेणें मनोज थिंग येता म्हूण एका नरकासुरा दिसाक आनी तुमी सगळे थिंगा प्रेजंट रावाय म्हूण जाल्यार आमी थिंगा सगळे प्रेजंट आसलोले थिंग उबे आसलोले आनी आमी तेज्या पयलीं आहले जो टायम 9 दिल्लो त्या 9 टायमाचेर तेजे पयलीं आमी येवन आसलोले मागीर उपरांत तो आनी विजय आनी तेंगेली टीम ते नॉर्थ गोवासून येयल्ले ते सगळे येयले थिंग एक कडेन उबे रावले कोणशाक ना बाब आमी येयलो आहाय आमी कितें एक जाप दिलना पयलीं आमी कितें म्हणटाले पयलीं आमी कितें कितें कोताले जेन्ना आमी खूंय वयताय न्हू प्रोटेस्ट वयताय आनी कितें कोताय न्हू तेन्ना एक स्पॉटाचेर मेळटाले आनी बाराबर आमी वयताले तें आज आमकां हें दिसोना हें जायना पयलीं कोताले ते भाशेन डेगली म्हाका एक सांग जेन्ना तुमी थंय फातोर्डा गेले मिटींग थंय इव्हेंटाक गेले जाल्यार त्या इव्हेंटाक वयचे पयलीं विचारना विजयाली इव्हेंटाक कित्याक काय म्हणून कितें विजयाली इव्हेंटाक कित्याक काय म्हणून अशें तुमी केन्ना विचारूं ना विजया वांगडा तो स्टेज शेअर करतलो म्हणून तुमी सरप्रायज जाले आनी तरी आसतना गेले हेजो अर्थ कितें ना ताज्या कडेन आमची मिटींगच जावंक ना तो मेळूच ना तांकां ताका लागून तो विचारपाचो प्रश्नच येवंक ना ताका जर मेळटाले जाल्यार फक्त कॉल आउट केला आनी तो डायरेक्ट स्टेजीचेर गेला ओके कळ्ळें तुमकां आमकां सांगलोले तो थिंगा आजूबाजू म्हणून आमकां सांगलो तुम्ही समाधान आसलेले ते हितून मागीर तेजे उपरांत तुमी समाधान जाले जे तेणें मनोजान केलें पळय तेजे उपरांत समाधान लायक जावं ना तें समाधानाचो प्रश्न ना ताणें एक्चुअली कन्फ्यूज केला आमकां अनेक विशय पूण जर सपोज कितें बरें जाता जाल्यार गोंया खातीर आमी फुडें आशिल्ले पूण हांगा पळोवपाक गेल्यार आमकां ते मागीर ताजी जे फाटल्यान जे घडले पळय न्ही विदीन 1 to 2 वीक ते आमकां सगळे फिशी दिसले अनेक विशय सांगता हे सगळें जालें फकत अशें म्हण आयकता बिकॉज तो 39 इशू काडलो तो UK गेलो हेका लागो हो विशय दुसऱ्यांक हें जालो स्टार्ट जालो कितें
कितें एक्झॅक्टली ना ते हे आतां तुमी तेंगडे विचारपाचें कित्याक लागून तुमकां काय प्रॉब्लेम कितें दिसता जालें बिकॉज येदो व्हडलो तेणेन प्रोटेस्टाक लागून तेणेन येदो व्हडलो हे घालो. एक्चुली न्ही आतां आमी हें जें कितें घडटा पळय तें आमकां सरप्रायझींग आसा. आमकां CEC भितर जावं तेंचे भितर इंटरनल कितें जाता पळय हें आमकां खबर नाशिल्लें. जशें फेसबुकाचेर येवपाक लागलें आनी कानार कांयश्यो गजाली पडपाक लागल्यो पळय तेन्नाच आमकां कळपाक लागलें की कितें तरी हांगा भितर सारकी ना कळ्ळें. मिटींग जायना जावं कितें विचारल्यार कोण सारको सांगना. सावथ गोवा सेक्रेटरी सारको सांगना. आमी फोन केले कॉल केले कितें जाता तें विचारपाक. कारण कितें आमकां लोक विचारता आनी कितें लोकांक सगळें पयलीं कळटा. अशें जालें की घरांक खबर ना पूण वाड्यार खबर आसा पळय ती गजाल जाली. आमकां खबर ना पूण फॅक्ट लोकां कडेन पावपा खातीर आमी आमच्याच मनशाक फोन केले पूण आमकां तेणी सांगलें ना मागीर तुमकां सांगता अजून कांय जावना भितर कांय ना हें ना तें ना. मागीर अचानक जेन्ना फेसबुकाचेर पळय ते पोस्ट आयले पळय तें आमकां फूल शॉकींग आशिल्लें. जें तुमकां खबर आसा तितलेंच आमकां खबर आसा. ब्लॉक कमिटी जितक्यो हांगा आसा तितके ब्लॉक कमिटीच्यो मिटिंगी मनोज परबान कितक्यो घेतल्यो ह्या 4 वर्सां? म्हाका दिसता आमच्या थंय एकूच घेतल्या 4 वर्सां. बाकीचे आमगे जाल्यार जाल्ली ना 2 वर्सां जालीं 24 जें लोकसभा इलेक्शन जालें म्हणटरीच आमगे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटीची एकूय मिटींग जाली ना. डिसॉल्व करच्या पयलीं तुमकां कितें तरी इंटिमेशन दिलेलें आमकां इथे कांय दिलें ना, कांय सांगलो ना. डेगली बाब तुम्ही आता सावथानसून येयले सो आता CEC मिटींग चालू आसा. वॉट डू यू एक्सपेक्ट फ्रॉम दीस मिटींग टू कम आउट? तें आमी सगळे येयले कित्याक कितें बरेंपण जातलें कित्याक आमकां लोकांक चुचूच दिसता. जे आतां हांव तुका मुगलें सांगता जे फोन येताय न्हू म्हाका सुसेग ना बट स्टील हांव तेंगेले फोन आन्सर करता. रात जावं दीस जावं कोणा कडेन विचार डेगली फोन करना काय म्हूण ते म्हाका सांगताय दुसरे ते फोन करनाय म्हूण बट तें म्हाका पडना. हांव तेंगे उलोवपाक शकना ते कित्याक करनाय ते. बट आमी स्वता मार्गार चलताय म्हणटरीच हांव ओपन आहा सगल्यांक आनी कोणें म्हाका कॉल करून येताले हांव कितें सांगो रेडी. 7 म्हयने इलेक्शनाक उरले. इफ यू गो टू सी असेंब्ली ते तुवें पयलें म्हटलां पळय तें असेंब्ली इलेक्शन आतां लागीं आसा. कारण कितें दिसता तुका असेंब्ली इलेक्शनाक लागून कितें वॉट इट इज ओवरऑल एटलिस्ट बिकॉज यू आर देर तूंय ह्या पार्टीन इतलीं वर्सां तुमी सगळीं आसा सो तुमकां सडनली हें जावपाक कितें वॉट वूड बी द रिजन? तेंच न्हू तें आतां व्हडलें क्वेश्चन मार्क तो आतां खोटो न्हू. आतां विरेश बाब भितर आहा सो आतां तें सगलें तेंगे डिस्कशन जालें म्हणटरी तें आमकां खोटो न्हू. तुमीच आयकलां तुमच्या आमदाराक आतां कसो भितरल्यान ट्रिटमेंट मेळटा तो आमदार न्हू फायनली सारकें तें आमी चोयलें न्हू. आमी काय तुमचे थोडे CEC मेंबर आसा ते तेका डिझोन करता पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेरूय विरेशाक तेजेर तुमी कशें ओनली MLA न्हू आमचो. RGP पार्टी ही गोंयकारांची पार्टी. ही मोगान घडयलोली आनी आमचे माय पाय आमकां खंयचे पयलीं एशको पॉलिटिक्सान भितर सोडूना. जायते आमचे भुरगे मुखार येयल्ले बिकॉज RGP इज स्टील द लास्ट होप फॉर गोवा. आनी अशें न्हू की मनोजान कांय केलें ना. मनोजान जायतें काम केलां स्टार्टींग सावन. ही वॉज अ फेस फॉर RGP. ओके सो आमी तें चोयन भायर सरले आयडियोलॉजी चोयन जी RGPची आयडियोलॉजी आसलोली आमी भायर सरले आनी आमचे मदें आयज जावं आमगे जायते RGP सपोर्टर्स आनी ते काम करताले ते भुरगे ना ते मरून गेला. तांकां पीस बी ऑन देयर सोल. पूण तेंचेंय स्वप्न आसलें की RGP एक दीस वयर सरो आनी गोंयची एक रुलींग जावं. पूण आज जे भाशेन घडटा न्हू इज व्हेरी रॉंग. आमचे कडेन डिस्कशन जर करूंक जाय न्हू बाबा म्हाका म्हजे बद्दल कितें रॉंग दिसता घडपाक कारण कोण कितें हांव कितें म्हणटा जाण तूं आतां CECन तें जेन्ना उतर काडलें पार्टी बंद करुया म्हूण हें डिस्कशन जालें न्हू तेका बंद करपाचें. 3 जाण ऑफिस बेरर्स आसलोले. मनोज आसलो थिंगा अजय आसलो विश्वेश आसलो. हेमी तिगांयनी तेमकां पार्टींतुल्या भायर मारपाचें पयले सुवातेर. कितें हें उतर येयलें कशें डिस्कशन येयलें कशें. CEC म्हणटा तुमी टोटली रिस्पॉन्सिबल. होय CEC रिस्पॉन्सिबल. देर इज अनदर थिंग ऑन प्रुडंट मिडिया. प्रमोद आचार्यान अजयक विचारलोलें वेदर डिस्कशन जालोलें की जावंक ना. अजय कितें सांगता पीपल रिप्रेझेंटेशन एक्ट सांगता. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. आय आस्क यू क्वेश्चन ए ही इज सेलिंग XYZ. सो तुवें सांगूं जाल्लें जावं ना. मागीर ते कॅन्डिडो आनी प्रेमानंद भाऊन ते आमकां सांगलें आनी आमचे मदें आमचो सांगेचो प्रेसिडेंट गिलबर्ट हू इज नॉट देर हियर इज गॉन टू बॉम्बे. ही वॉज कॉन्टॅक्टींग मनोज बाबा हें कितें जालां वी वर आनी तो मनोज परत तेका आन्सर कोना आसलो. सो दॅट वॉज अ पॉयंट टू कॉल द मारगांव मिटींग. आनी मारगांव मिटींग एवरीबडी वॉज अ सपोर्टर ऑफ RGP. कोण भायलो को आसना. आनी यू कॅनॉट से एंटी पार्टी. कशें रे एंटी पार्टी? खूंय बरयलां कसलें ट्रेनिंग दिलां आमकां एंटी पार्टी म्हणून तुमी? आमी कितें मिनट सायन केला एंटी पार्टी? एनी हँडआउट्स इज गिवन टू अस एज अ एंटी पार्टी?
हांव तूं चिंता एंटी पार्टी म्हणून आमकां उलोवपा जाय आसलेलें न्हू मे बी ही वॉज अंडर प्रेशर कित्याक तेगे आसतलें कळ्ळें तुका ही शूड हॅव टॉक्ड आउट न्हू नॉट कमिंग ऑन सो तुम्ही आता सीईसी ब्लेम करता पळय थंय प्रेसिडेंटूय आशिल्लो तुमचो मनोज परबूय आशिल्लो आनी तो सुप्रियर आशिल्लो थंय सो तेजी तितली रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता आनी ताका तुमी कित्याक ब्लेम करना ना आमी ब्लेम करना ही शूड हॅव डिस्कस न्हू म्हणजे तें बरे भाशेन जावपा जाय आसलें न्हू देर वॉज नो पॉयंट ऑफ कमिंग ऑन द मिडिया न्हू ऑन दोज ऑल पोस्ट ना तुम्ही सीईसीक ब्लेम करता जाल्यार ह्या हितून मिटिंगेन आनी कितें एक्सपेक्ट करता बरें जेन्ना तुम्ही सीईसीक तो ट्रस्ट Result is they are there no so because they have called no but you all are not trusting them no जेन्ना तुमचा तो ट्रस्टूच ना जाल्यार how can you expect any good from them on today's date paper CEC is there no and the meeting call out केल्या let us believe on them no पहिले चोया no इतू होय let us see the no आता आमगे आती काय ना we are blocked no constituency people no सो आता एंटी पार्टी म्हणटाय जेन्ना सांतांद्रे अजय कोलकर तो थिंगा गेलो रामराव वागाबारार आनी थिंगाय तो MLAचेर एगेन्स्ट उलयलो जाल्यार ती एंटी पार्टी न्हू रामराव वाग क्लॅप मारतालो हें कितें सायलंट वचड सायलंट MLA हें कितें ही केसो उतरा वयल्यान तूं तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सी वचून and it's very wrong सारकें न्हू अजयान एक स्टेटमेंट केल्लो दॅट आमदार येयलो हेअर कट मारून आनी बियर्ड कट मारून वॉट इज दीस तेगे पर्सनल हेजेर देखून वचपा तेका न्हू तूं तेगे हेअर कट आनी बियर्ड कटाचेर वयता जाल्यार तुमगे हेजेर सारकें बरें हेजेर तुम चिंतू जाय हें हुंच्या लेवलाचेर पावलो आहा ओके थँक्यू बाबा थँक्यू सर सो तुम्ही पहिले ही जी पत्रकार परिषद जाल्ली ती कांय वेळा पयलीं जाल्ली आनी सीईसी मिटींग थंय चालू आसतना सकयल जे सपोर्टर्स एकठांय जाल्या तांणी येवन ही पत्रकार परिशद घेतली त्या पत्रकार परिशदेन टोन एक आशिल्लो की तांकां सीईसीचेर इन अ वे विश्वास ना खुबश्यो गजाली ज्यो भितर आसता ज्यो बॉटल्ड अप आसता त्यो ते उलयले आनी पार्टेन ज्यो गजाली भितर आसा त्यो केन्नाच भायर सरनाशिल्ल्यो एक गजाल आसा नरकासुरा दिसा जेन्ना मनोज परबान हात वयर काडलो अलॉंग विथ काँग्रेस लिडर्स अलॉंग विथ गोवा फॉरवर्ड पार्टी लिडर्स एंड तेन्ना जेन्ना हात वयर काडलो तेन्ना ते म्हणटा की आमकां विश्वासान घेवनाशिल्लो आतां हे गजाल उलोवपाक खूब वेळ जाल्लो आसा कारण तेजे नंतर हात वयर काडून कांय फायदो जावना अलायन्स जावूच ना जिल्हा पंचायती खातीर RGP वेंट सिंगल ऑन इट्स ओन आनी काँग्रेसान आनी तेजे बरोबर टायअप करूं ना ऑर अलायन्स करूं ना दुसरी गजाल ते म्हणटा की मनोज परबान रिजायन करच्या पयलीं कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवं ना सो आयडियली मनोज परबान कॉन्फिडन्सान घेवपा जाय आशिल्लें तिसरी गजाल म्हणटा म्हणजे जेन्ना अजय कोलकार सांतांद्रे गेल्लो आनी तेन्ना रामराव वागूय आशिल्लो तेन्ना एका स्पिचान अजय कोलकारान विरेश बोरकारा अगेन्स्ट कॉमेंट्स केल्ले टू एन एक्सटेंट की म्हणटा की हांगा दाडी ट्रीम करून आयलो केस कापून आयलो इतले पर्सनल लेवलाचेर सुद्दां कॉमेंट्स केल्ले सो ते म्हणटा की गरज कितें आशिल्ली ह्या कॉमेंटाचेर आनी वेदर इट डजंट अमाउंट टू एंटी पार्टी एक्टिविटी आमी परत एकदा सीईसी मिटींग चल्ल्या थंय वता आमी कनेक्ट जातले हनुमंत नगलूर हांकां जे कॉन्स्टंटली थंयच्यान खबरो हाडटा हनुमंत सद्या आमी उलयता तेन्ना म्हाका दिसता कितली जाल्ली आसा टायमूय कळना आमकां 10:50 जाल्ली आसा 11 मध्यानरात म्हणसर मिटींग चलतलीशी दिसता लोक कितें करता जेवण खावन आयले काय थंयच उपाशी बशिल्ले आसा लोक थोडे हांगा बशिल्ले आसा थोड्या जाणांनी थोडे बिस्किटी हाडल्या उदक हाडल्या तशेंच ते आपले दीस काडटा पण थोडे जाण भायर गेल्ले आसा खुबशे जाण जेवपाक गेला मोर दॅन हाफ पीपल थोडे जाण 50% तरी लोक हांगसरल्यान गेल्या ते घरा गेला जेवपाक गेला ते आमी नको पण गर्दी वाडना गर्दी आसा तशीच आसा गर्दी वाडना अशें अपेक्षा ना की खूब गर्दी जातली थंय बोवाळ जातलो अशी अपेक्षा ना अपेक्षा ना कित्याक म्हणजे पयलीं जे गर्दी आशिल्ली तेच्याकून आतां गर्दी कमी जाल्या आमी एक्सपेक्ट कित्याक म्हणजे ऑलमोस्ट आतां 11:30 जावपाक गेल्या तो लोक जेवपाक सुद्दां गेले आसतले जेवन येता काय ते गेल्या घरा कित्याक म्हणजे आमी पळयलें की केपें थंयसरल्या बाकीच्या भागाच्यान लोक येयल्या वेलीच्यान लोक येयल्ले आसा आनी सांगेच्यान लोक येयल्ले आसा म्हणजे खूब वेगवेगळ्या भागाच्यान येयल्या सो तांकां पयस जाता म्हण गेले बी आसतले थोडे जेवपाक बी गेले आसतले सो आमी अपील करता तुम्ही घरा भायर वचूं नाका आमचो हनुमंत नगलूर तुमकां
सगळ्यो बातम्यो कितें जाता त्यो लायव्हाचेर हाडटलो. इतले पयस येवपाची गरज ना, गर्दी बिर्दी करपाची गरज ना. ऑफकोर्स इट इज युअर चॉयस. आमी अशें म्हणना की येवं नाका, पूण तुमकां जर म्हायती जाय जाल्यार घरान रावन म्हायती मेळपाक शकता. गोवा न्यूज हब तुम्ही अजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब, बिकॉज वी ब्रिंग टू यू ऑल दीस हॅपनिंग्स लायव्ह. सो हनुमंत, ही मध्यान रात म्हणसर चलतलीशी दिसता, 12 जातलीशी दिसता तुका मिटींग? होय, अशेंच दिसता की 12 तरी जातले, कित्याक म्हणजे अजून मेरेन खंयसरनी अशे संकेत येयना की बाबा आतां सोंपतली, आतां आमदार भायर येतलो, अशें कांयच दिश्टी पडना. सो आमी धरू शकता 12 12:30 जातली कहें. सो हें पळयलें आमी की फाटल्या फावटी कोणा कोणाक पुलीस स्टेशनार आपोवन हाडटाले तेन्ना 3-3, 4-4 वरां इंटरोगेशन चलतालें. सद्या तीच स्थिती जाल्याशी दिसता तुका विरेशाची. ही इज बींग इंटरोगेटेड बाय CEC मेंबर्स. आमी इंटरोगेशन म्हणू शकना, कित्याक म्हणजे खुबशे फावट जाले CAC मिटींग जावूंच नाशिल्ली, आणि जे रिफ्ट जे तयार जाल्ले आसा RGP पार्टी मध्ये जे डिफरन्सीस येयल्ले आसा, सो खुबशे प्रश्न आसतले डिस्कस करपाचे, खुबशे क्लियरिटी जावपाची, ते जाय. आणि खुबशे आपापले म्हण आसा, आमी आयकल्या की RGP पार्टी डिजॉल्व करपाची आसा, तो एक मेजर इश्यू आहा डिस्कस करपाचो. सो खुबशे अशे पॉयंट्स आहा डिस्कस करपाचे, त्या खातीर टायम जाता आसतले. आणि जशें हांवें पयलीं म्हटलें तुमकां, पयलीं ते बोवाळ घालपाकूच तेंच्यांनी टायम वेस्ट केलो, आणि एक पीसफुली एक हितून मॅच्युरिटी हितून ते पावून आसले. आतां खंय तरी तांकां कळ्ळें की टायम वेस्ट जाता, सो डिस्कस करता. सो म्हाका दिसता हे 12 तरी जावपाक जाय बेगीन जाल्यार वेल एंड गूड. कित्याक म्हणजे जे लोक रावल्या ते खूब पयसच्यान येवन राविल्ले आसा, फक्त हेजे रिजल्ट कितें येतले ते जाणून घेवपा खातीर. सो आमी राविल्ले आसा, आमी उत्सूक आहा CEC मिटिंगेचे रिजल्ट CECचो कितें येता. रिजल्ट कितें येतलो तो. तूं खंयच हय, वचूं ते नाका. आमी आमी लोकां सद्या मेरेन कॉमेंट्स पावोवं. वाचता, जे लोक आमकां कितें कितें कॉमेंट धाडटा. कृष्णा सेज दे विल बी बॅक सून. रुपेश पेडणेकर इनफ इज इनफ म्हणटा, प्लीज बी युनायटेड. पियदत फर्नांडीस, आय लव RG, प्लीज कॉम्प्रोमाइज विथ गुड न्यूज. क्लेटन डिकोस्टा म्हणटा विदाउट मनोज परब डोंट थिंक पीपल विल वोट फॉर RGP. गविश नायक म्हणटा आय न्यू RGP इज मनोज इज RG इन 2022. हो आमदार आता जाला. आय एम फ्रॉम मारगांव. आय सपोर्ट मनोज पॅनल बट आय वॉन्ट RG टू सर्वाइव. सो RG मीन्स मनोज परब. DD Naik, I request each and everyone to be together. So no discipline. एक ते प्रेस कॉन्फरन्सा नंतर सगळ्यांना म्हणटा नो डिसिप्लिन, सगळे उगड्यार घाला म्हणून तुम्ही. शिरीष सांगोडकर म्हणटा बाय डियर विरेश, लेट अस बिल्ड दिस पार्टी RGP युनायटेडली एट ग्रासरूट लेवल अँड गो फॉरवर्ड. लेट अस फेस 2027 इलेक्शन्स. सो हांगा म्हणटा खुबशे कॉमेंट्स येत आसा. सो मोस्ट ऑफ द पीपल वॉन्ट RGP टू सर्वाइव. ट्रेव फर्नांडीस म्हणटा दे नीड टू मॅच्युअर टू टॉक अँड विथ इन अँड आउट अँड कूल हेड्स अँड वॉश देअर डर्टी लिनन आउट इन द ओपन. ऑल पार्टीज गो थ्रू सच फेज बट इट इज कंटेन अँड नॉट लेट आउट एज सीन हियर. कोणी म्हटलं की दोन पार्टी. डॉगले सिल्वा म्हणटा डॉगले इज सेल्फिश अँड जस्ट वॉन्ट्स टू कॉन्टेस्ट द इलेक्शन्स. सो हे सगळें चालू आसतना परत एकदा हनुमंत, तुवें उलोवपाक ट्राय केली, जे लोक बसल्या ते तांचें म्हणणें कितें की बाबा उलोवपाक ते कॅमेरा मुखार येवपाक रेडी ना, सद्या वाट पळयता, एक्झॅक्टली तांचें म्हणणें कितें? जे थोडे लोक जे भायर बशिल्ले आसा तांकां फक्त ते म्हणटा की क्लॅरिटी ना. विदाउट क्लॅरिटी कितें उलोवप, फक्त CEC मिटींग जावनी सोंपोनी, भितर कितें आहा जाता, कितें डिस्कशन जाल्या, कितें पॉयंट डिस्कस केल्या, रिजल्ट कितें येयल्या, हे सगळे आमदार किंवा CEC कमिटी मेंबर्स जे भितर आसात ते भायर येवन जेन्ना सांगतली तेन्ना जेन्ना पिक्चर क्लियर आसतलें तेंच्या मदीं, तेंच्या मुखार की ते कितें उलोवंक शकता, त्या खातीर ते राविल्ले आसा. त्या आमी उलोवपाचे प्रयत्न केले तांकां की तुमी इतले पयशान आयला, खंयसर आयला, कितें जाल्या. पण सगळ्यांचे एकूच हे आशिल्ले की क्लियरिटी मेळुनी. कोणी आमकां भितरल्यान CEC कमिटीचे कितें जालें डिस्कशन, कोणी तरी येवन एकट्यान सांगलें की आमचे कडेन तेंचे स्वता कडेन जेन्ना क्लियर पिक्चर येतले ते आमचे क्लेरिफिकेशन कितें आसा पळय, क्लेरिफिकेशन आमी दिला आणि सगळे जे मुद्दे आसा ते मांडल्या. हांवें रिटर्न एप्लिकेशनूय केला
आणि रिटर्न लेटरूय तांकां आमी आमच्या सीईची बॉडीक दिल्ली आसा. सगळे पॉयंट्स आमच्यानी मांडल्या आणि पार्टी कशी फुडें व्हरपाची हेच्या बाबतींतूय उलयल्ले आसा. सो हे जे मुद्दे आसा हे परत सीईची आपण म्हणतात की डॉक्युमेंटेशन कितें आसा काडटले आणि त्या भशेन म्हाका दितले ते परत फुडें कितें आसा ते डिसिजन जातले. ना तेजेर आमी काय फर्दर कितें आसा ते ऑफिस बॅरन्स तुमकां दितले. ओके पाटी तर भायर आयला विरेश बोरकार उलयलो. विरेश बोरकारान सांगलें की आपले मुद्दे कितें ते आपण मांडिल्ले आसा. विरेश चलत वता आणि सकयल हनुमंतूय रावला तेका. ही वील ऑल्सो टेक लायव्ह आणि कौशल पालेकार वयर आसा जो पार्टी ऑफिसान वतलो आणि सीईसी मेंबरांक मेळपा खातीर ट्राय मारतलो. सो डोंट गो एनीवेअर. गोवा न्यूज हबाचेर आमी तुमकां लेटेस्ट हाडीत आसा. अजून सीईसी मेंबर्स भायर सरू ना. सीईसी मेंबर्स कितें म्हणटले ते म्हत्वाचे आणि ताचेर सगळे अवलंबून आसा. सो विरेश बोरकार सध्या भायर सरला. आमी पळोवया तो कितें परत सकयल उलयता जाल्यार. पळय आयज जे सीईसीन आपयल्ले आणि ऑफिस बेररान सांगलेले की म्हाका मेळोंक जाय डिस्कशन करपाक जाय. खुबशे प्रश्न तेंच्यांनी उपस्थित केल्ले. आमच्या ब्लॉकाचे आमचे जे पॉयंट्स आसा तेय रेज जाल्ले आणि ब्लॉकांनी मिटिंगेक आपयल्ले जावं बाकीचे कितें प्रश्न आसा हे मांडलेले आणि तेंच्यांनी मिटिंगूय मागलेली. सो हांवेंय तांकां थोडे प्रश्न मांडलेले की मिनिट्स ऑफ मिटींग जाय, बाकीचे जे डिटेल्स आसा एज पर दॅट हांव क्लेरिफिकेशन दिवपाक शकतलो. सो ते मुद्दे जे आसा ते सगळे हांगा मांडलेले आसा. आणि फुडले कितें आसा कित्याक आयज जनरल डिस्कशन जाल्लें आसा. सगळे आमचे आयकून घेतला. तेंचे कडल्यानूय येयल्या. सगळ्यांनी आमचे सीईसी मेंबर्स आसा तेंच्यांनी कॉपरेटीव कितें आसा ते उलयल्ले आसा. हे फुडें कितें आसा ते आमी फुडें तुमकां सांगतले कित्याक परत वॉट एवर सीईसीचे मांडल्या जो ऑफिस बेरांनी कितें हें केल्लें आसा तेजेर कितें फुडें उलयतले ते म्हाका दिसता फुडें सांगतले. कशें आसा अशें रोड सकयल सदांच जाता. कितें बोवाळ जाता तुमकां खबर आसा. सगळ्याच पार्टीचे भितर मातशे तरी बोवाळ जातलोच. पण सगळे बरे भशेन ते निभोवपाक जाय, बरे भशेन ते फुडें व्हरपाक जाय. आमकांय जाय की सगळ्यांनी एकटे जावन ह्या जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आसा हे सगळे गोंयभरान आमचे जे मेंबर आसा हे मेंबरांचो जो आवाज आसा तो गोंय गांवांनी वयता आणि गांवांनी जाणून घेता. प्रत्येक मेंबराचो रिस्पेक्ट आमी राखपाक जाय, व्हॅल्यू दवरपाक जाय आणि तांकां फुडें जेन्ना आमी आतां 2027 इलेक्शन येतले तेजी तयारी करपाक आमकां सगळ्यांनी एकजूट रावनूच हें काम करचें पडटलें आणि त्या तरेन आमी उलयल्ले आसा कशें आमी हें करपाक शकता. सो फुडें कितें जातलें हें तुमकां आमी मागीर सांगपाक शकतले की आतां तुमकां आमी कित्याक हांवें कितें आसा तें म्हाजें लेटर केल्लें आसा आणि एज पर दॅट लेटर आमी सगळी इन्फॉर्मेशन कितें कितें मागल्या आणि बाकीच्यांनी आपआपणाची तरेन इन्फॉर्मेशन मागल्या. जी थोडी एलिगेशन्स जावं आनी कितें जाल्लीं तेही आमी क्लॅरिफिकेशन ओके. सीईसी मेंबरय सध्या प्रेस कॉन्फरन्स घेता. आमी तांचेय कडेन आयकतले. अजय खोलकर कितें म्हणटा ते आमी आयकतले. सध्या सीईसी मेंबराची प्रेस कॉन्फरन्स चल्ला. अटेंड जावन मिटींग जावन ते मागीर फुडले डिस्कशन आमचे जनरल डिस्कशन पार्टीचे आहा ते कशें कितें आहा ते चालू जाले. मातशें तुमकां खबर आसतलें मातशे आवाज वयर सकयल जातात कित्याक इतले दीस आमदार येवंक नासलो. आयज तो येयला. त्याच्या पयलीं जर येयले जाल्यार कदाचित हे जावचे नासले अशें तरी आमकां दिसता. सो पळोवया कशें फुडें जाता. आमी फ्युचर डेट डिस्कस करून फुडें मॅटर फुडें मीटिंग जावन जाला तुमचें डिस्कशन. पयलीं ते कितें म्हणपाक लागले आमी सायन बी मारना म्हणपाक लागले. कित्याक सांग कितें डिसिजन जाता ते आमकां खबर ना फुडें. सो तेंच्यांनी म्हटलें आपूण सायन मारना. एमएलए आनी बाकीचे दोन मेंबर्स आसले पळय तेंच्यांनी प्रेस घेतली ते सायन मारना म्हणपाक लागले. आमी म्हणलें सायन मारना जाल्यार मिटींग फुडें व्हरून फायदो ना. एडजन करुया आनी तुमचें कितें हें आसा पळय कितें मागला पळय आयज ऑन द स्पॉट मागला पळय ते आमी तुका दिता काय दिवपाचें ना काय ते कितें आहा ते आमी ऑफिस बेरें बसतले आणि कितें फुल डिटेल्स मागला. लास्ट 2 वर्साचे मेंबरशीप केन्ना जाल्ले, मेंबर कोण जॉइन जाल्लो, कोण सोडून गेला, कितले सीसी मेंबर्स आहा, कितले काडला, तांकां केन्ना काडला, मागीर कित्याक एंटी पार्टी एक्टिविटीज येता हे येता. आनी त्यांनी एक डिसिजन अशें म्हटलें की एंटी पार्टी एक्टिविटीज आयज आमी अजेंडाचेर आसले एंटी पार्टी एक्टिविटीज. मागीर आमी अशें डिसिजन डिस्कशन म्हणजे अजेंडाचेर घालूंक नासलें की आमी आयज कोणाक काडटा म्हणून.
पण आमदारांच्या लेटरान स्पेसिफीक बरयलेलें की म्हाका हेच काडपाचें आहा म्हणून हांवें लेटर केला म्हणून. सो अशें आमकां ताका क्लॅरिफिकेशन बाबा हे तुवें ड्राफ्टिंग केला ते अशें दिसून येता पयलींच कळ्ळें की आमी काडपाचें आहा म्हणून. तशें काय डिस्कशनूच नासलें, एजेंडाचेरूच नासलें, आमचें डिस्कशन आसलें आयज. ते प्रोसेस आहा, डिसिप्लिनरी कमिटी आमचो आहा, तेजे रिप्लाय येवपाक जाय, तेजी शोकोस नोटीसचेर तेणी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. ते रिप्लाय दितगीरूच मागीर आमी फुडें डिसिजन घेवपाचें बाबा. जस्ट एजंट जाल्यार मिटींग एजेंट जाला बट ऑफिशियली कांयच जावंक ना डिसिजन. ताका आमी नेक्स्ट डेट फुडें केली. ओके. आणि तुम्ही कोणाचे जनरल पार्टी मेंबर असता ही हॅज अ राईट टू नो अबाउट सर्टन जे तुवें मागला ते तुमी ताका दितले वो ना कितें? हय, जे आपले कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे आसा पळय आनी कितें आहा ते सो युअर कॉन्स्टिट्यूशन सेज व्हॉट? आमचे कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे कितें आसा पळय ते सगळे दिवपाक ताका ना काय ना पळय मिनिट्स बी ताका दिवपाक काय हरकत ना. तुम्ही सांगा. ते आमकां दिवपाक मेळटा. मागीर शोकोस नोटीस ते क्लॅरिफिकेशन कितें मारला रिपोर्ट कितें मारला ते दिवपाक मेळटा. अकाउंट एक्सपेंडिचर, मागीर कॉन्ट्रिब्युशन रिपोर्ट, इलेक्शन एक्सपेंडिचर, मागीर तेणी तो 1 लाख आपूण पार्टीक दिता पळय तेजे डिस्कशन जालें, ऑफ रिकॉर्ड डिस्कशन जालें. आमी ताका सांगलें आमी दिवपाक तुका रेडी आसा. तो एक सुटेबल टायम आमी डिसायड करतले आनी डिस्कशन फुडें जातलें. ना पळय आतांच सोंपला, खूब लेट मिटींग जाला, तेजेर आमी ऑफिस बेरार बसतले आनी फुडली डेट तुमकां कळयतले. तुमची मिटींग 11 जावन गेली. सो मिटींग तुमची रोखडीच तुमचं डिस्कशन इतलें बाबा ना कित्याक ते पळय इतले दीस आमदार आमकां मेळनासले, इतले आमी नोटीसीस धाडले, इतले आमकां हे सांगले, मात तेका खातीर हे प्रोलॉंग जालें कळ्ळें न्हू. आनी पयलीं सांगलें पयलींच जर येवन डिस्कशन जातालें जाल्यार कदाचित सिच्युएशन दुसरें आसपाक इतलें सामकें केओटीक कित्याक? केओटीक ते जातात न्हू ती दोन्ही सायडीक अजय अजय आमदार तुमचो बरोबर तुमचो इतले केओटीक आमदार आमचो ताका आमी मोगानी उलयता, ताका रागानी उलयता, तशेंच उलयता आमी, तशें काय ना. ते जेन्ना आमदार म्हणटा आमी सगळे तेच्या काळजान आमच्याय काळजान तो आसा, तो केन्ना केन्ना अशें आमचे जातात. आमी एका वांगडा जेलेले, वांगडा रावलेले, एका रुमान रावलेले, सगळे भोंवन घेवन सगळे गेलेले भुरगे आमी कळ्ळें न्हू. अशें जातात आनी ते तितून व्हडलें काय ना. तुजो व्हिडिओ व्हायरल जाता वॉस भितर मिटिंगेक ना ते बस ते तशें काय ना. ते इट इज जनरल डिस्कशन, ते काय सो आता मिटिंग केन्ना आमी डिस्कस करतले ऑफिस बेरार आनी कळयतले. मनोजाचे डिस्कशन जाल्ले, डिस्कशन जाल्ले. मनोजाचें डिस्कशन तशें जावंक ना, कित्याक तो टॉपिक आसलो आमचो अजेंडाचेर आमी प्रेसिडेंट रिजायन जालें तेजें डिस्कशन आसलें कळ्ळें न्हू. थोडे एलिगेशन सांतांद्रे ब्लॉकांनी घातला आमदाराचेर की सॉरी हेजेर मनोजाचेर घातला की तो 4 वर्सां ताका लागून रडटालो, मात तो काळ जाना. ते डिस्कशन येवंक ना, ते डिस्कशन आसलें मात अर्जंट जालें की आमी ते डिस्कशन येवंक ना. ओके. भायर तुमचे ब्लॉकाचे वेगवेगळे ब्लॉकाचे मेंबर आसले ते म्हणल्यार आमकां काय डिसिजन जे घेता तुमी ते आमकां काय कन्सिडर करनासतना घेतात म्हणून कसलें डिसिजन? मिटींग सीईसी मिटींग ब्लॉकाक अटेंड करूंक मेळना ना. स्टील ते मेंबर्स मिटींग आमचे एव्हरी इयर मेंबर्स मिटींग जाता. जनरल बॉडी जायना, मेंबर्स एक्टिव्ह मेंबर्स मिटींग जाता. आमची पर्वरी 2 वर्सां मिटींग जाला. मिटींग जाल्या तुमची सावथाक ऑल गोवाची मिटींग हाडटा. सावथाची मिटींग जाला 2 वर्सांनी जावंक ना. ते कोण उलयता ते आमकां खबर ना. कितें उलयता आमकां खबर ना. तुमच्या मार्फत तेणी सांगला फोंडाय मिटींग जाला आमची, मागीर पर्वरीन 2दा मिटींग जाला, मागीर आमची ह्यो माटोळ ते प्रियोड कॉन्स्टिट्युएन्सी थंयसरूय मिटींग जाल्ले आसा एक्टिव्ह मेंबर्स. एव्हरी इयर ते आमी घेता. जनरल बॉडी मिटींग आहा की आमची कितें आहा ते जो आमचो ड्यू डेट आमी तेन्ना घेता. सांगला तुमचो कॅन्डिडेट म्हटल्यार आमच्या वेळी मतदारसंघात काय जालीच ना. मिटींग जाली कसली मिटींग? कसली कमिटीची किंवा त्यांची ब्लॉकाची मिटींग जालीच ना. ब्लॉक तेंची मिटींग तेंच्यांनी घेवपाक मिटींग. आमी एज पर जे आमकां रिपोर्ट्स मेळटा त्या प्रमाणे सगळी मिटींग जाल्ली. तेंच्यांनी म्हणलें की मडगांव मिटींग जाल्ली, पण मडगांव मिटींग अशें खंय डिसायड जालें की पार्टी स्प्लीट जातली आनी काय जावतली. आमी आयज आमकां सांगला कोण मडगांव मिटींग येता तेंच्यांनी सांगला की स्पेसिफीक तशें डिस्कशन जाल्लें म्हणून पार्टी कोर्टान व्हरपाचें हे व्हरपाक सगळें विरेशन सांगला. जर दुसरे मेंबर अशें म्हटलेलें आसा की तुमी पार्टी बंद करपाचें हे आमी ऑलरेडी कन्फर्म केला. परत एकदा कन्फर्म कन्फर्म तेका लागून इश्यू जाला म्हणटा. एक्चुअली पार्टी डिझॉल्व करपाक मेळना. आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान प्रोविजन आसा, मात ते कितें सीईसी मेंबरांचे रायट ना. आजूय सांगलें तुमी फक्त क्लॅरिफाय केल्लें पळय तेन्ना तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली 4 जाणांनी. तेंच्यांनी कितें सांगलें डिसिजन जावंक ना म्हणून सांगलें. त्या डिसिजन म्हणल्यार कितें सीईसी बॉडी युनानिमसली रिजॉल्व टू डिझॉल्व द पार्टी अशें डिसिजन घेवपाचें. अशें रेझोल्युशन केन्नाच घेवंक ना. ताच्या नंतर 2 मिटींग जाली. आमी सांगलें बाबा पार्टी कशी फुडें वाडोवपाची हे करपाची ते मिसकम्युनिकेशन जावन तेंच्यांनी उलट पार्टी
कशी टेक ओव्हर करपाची स्प्लिट करपाची अशें कॉन्स्पिरन्सी केली आणि ते म्हणटा की अशें जावच ना आनी समज तुमकां अशें दिसता तुम्ही प्रूफ दिवचे म्हणून तुम्ही प्रूफ बी सगळे ते आतां आयज तेंच्यानी आमकां सांगलेलें आसा मिटींग की अशें जाला म्हणून मिटिंगेन सो कितें आतां तेजें डिसिजन घेतलें म्हणून हे डिस्कशन घेवपाक आमी ते एंटी पार्टी एक्टिविटीज सगळे आहा पळय ते आमची डिसिप्लिन कमिटी मिटिंगूय जाल्ली आहा की बाबा अशें अशें मडगांव मिटिंगेन जाल्ली आहा सो त्या मेंबर्सांक आपोवन तेंगे कितें घेवन फुडें डिस्कशन आयज करपाचें आसलें आयज ते आमदारान डॉक्युमेंट्स मागला तो आपूण पार्टिसिपेट जायना म्हणून कळ्ळें ते डिस्कशनाक म्हणून आमी अर्जंट केला सगळे ब्लॉक तुम्ही डिझॉल्व केला तेन्ना सांगला तुम्ही अरे एक्झिक्युटिव्ह डिसिजन ते ब्लॉकाक केन्ना सांगना कळ्ळें न्हू जेन्ना ब्लॉक डिझॉल्व करून आमी कितें म्हटलां जेन्ना जातले परत रिकॉन्स्टिट्यूट करतले दुसऱ्या पार्टीन तुमकां खबर आहा ब्लॉक डिझॉल्व केल्यानंतर रोखडेच मागीर इलेक्शना टायमार म्हणजे अपकमिंग इलेक्शन पळोवन ते करता सो ते आमी करतले बेगीनच्या बेगीन आतां कोण आमी काल एक ते पळयला आमी कितें खंयच्या तरी ब्लॉकान एक फोंडा त्या एक मिटींग घेतला तो म्हणटा आपूण ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणटा मग त्यांनी ऑलरेडी आमकां कन्वे केल्लें 2 मिनटां की आपूण एक्टिव्ह पॉलिटिक्सान ना म्हणून आपूण सोडटा म्हणून पॉलिटिक्स सॉरी आपल्याकडे काम जावचें ना म्हणून पण आणि आमकां दिसलें तो हातीन डायरी बीन घेवन येयला आमकां दिसता तो मडगांव मिटींग कितें जाला पळय कशी पार्टी टेक ओव्हर करपाची कशी स्प्लिट करपाची कसो फुटबॉल सिंबल घेवपाची ते करतलो म्हणून मग त्यांनी आमकां सांगलें की आपल्याक सांगून ब्लॉकाक केन्ना सांगून आमी डिसिजन घेयना एक्झिक्युटिव्ह डिसिजन मग ब्लॉक कसो रिकॉन्स्टिट्यूट करपाचो ते आमी ते ब्लॉक म्हणून कोणाक काडूंक ना मेंबरशीप ते आमी डिसिजन घेतलें आता तुम्ही ऑन वॉट कॅपॅसिटी यू स्पीक ॲज अ सेक्रेटरी ना हांव ट्रेजरर प्लस स्पोक्सपर्सन पोजिशन आमकां अपॉइंट केलें मनुदान फाटीर रेजिग्नेशन दिलें तुम्ही सगळे आमकां प्रश्न इज इट तुमकां काय एजीएम लागना तुम्ही फाटीर एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग लागता जनरल बॉडी लागता एजीएम लागना म्हणलं एजीएम लागता सो हे सगळे जनरल बॉडी मिटींगेक घालपाक तुमकां तुमच्या हितून ना जनरल बॉडी मिटींगेक हे डिस्कशन जायना जनरल मिटींगेक पूण तुज्या पार्टी वर्कर्सांक जे कोण तुजे मेंबर्स आसा तेंकां हें सांगपाचें बाबा पार्टी तूं जालें ते जेन्ना जनरल बॉडी मिटींग जातले पळय तेन्ना आमी ते सांगतले पळय ते आमची ड्यू जानेवारी 27 आहा सीईसी कॅन डिसायड वॉट एवर दे वॉन्ट ना कितें सीईसी लिमिटेड पावर्स आहा एंटी पार्टी एक्टिविटीज एक्झिक्युटिव्ह डिसिजन तितलेच आहा कळ्ळें न्हू मागीर कॉन्स्टिट्युशन कशें व्हरपाचे ब्लॉक ते जे मेन्शन केल्ले कॉन्स्टिट्युशन परमत तेच केल्ले जनरल बॉडी मिटींग घालतले की लास्ट बाय बाप आमचे मेंबर्स न्हू ते मेंबर्स आमची ड्यू जानेवारी आज जी मिटींग जाल्या पळय तेन्ना दिसता तुमकां की बाबा पार्टीची सॉर्ट आउट जातली बिकॉज तुमचे मेंबर्स म्हणटा की आमकां पार्टीची सॉर्ट आउट जाल्ले जाय सगळे म्हणून पण जशें तुमचे आर्ग्युमेंट जाले भितर तुमकां दिसता की बाबा सॉर्ट आउट जातले काय आनी वाडटले ना तशें काय पळय हेल्दी आर्ग्युमेंट जातात हेल्दी आर्ग्युमेंट सो आमकां अशें जातलें म्हणून खूपशे क्वेश्चन येतात आणि काय म्हणत नाही म्हणा पाटील त्यांनी कितें आतां क्लियर केलें आनी आमी ते अशें आनी एक आसता म्हणल्यार तेणे खूब डिस्कशन लिसीओचे आसतले लिसीओचे डिस्कशन खूब जाले मनोजांनी पोस्ट करतले तशें मागीर इवन ब्रिफिंगा तुमी सांगले की लिसीओ तेजे कितें डिस्कशन जालें आयज सगळें ते डिस्कशन जावपाचें आसलें मात आमदारान सांगलें आपूण ते डिस्कशनाक इन्वॉल्व जायना कित्याक हे डॉक्युमेंट मेवना शिवाय सो आमी आमदाराक रिस्पेक्ट दिला तेजेर की तुका जे डॉक्युमेंट मेवतकीर आमी फुडलें डिसिजन घेतलें सो विरेश हाजे पयलीं उलयलो ताजे बी विज्युअल्स आमी तुमच्या मुखार हाडटा विरेश बाब वॉट एक्झॅक्टली हॅज हॅपन्ड ना आमी आमचे मुद्दे जे आसा ते सगळे मांडलेले आसा आणि जे क्लॅरिफिकेशन म्हाजे कडेन मागलेले ते क्लॅरिफिकेशन दिलां जे प्रश्न आमी उपस्थित करपाक सोदताले ते प्रश्न आमी उपस्थित केल्ले आसा आणि फुडें पळोवया फुडें तेंच्यांनी सांगला की हांवें तो एक लेटरूय केला म्हाज्या सायडीच्यान त्या लेटराचेर ते प्रश्न मांडल्या तुवें डिटेल्स मागल्या खंय की मेंबर्स कित्याक एंटी पार्टी मेंबर्स तांकां कित्याक काडले हे सगळे पोन्न्य गजाली तुवें खोदून काडपाक लायले तांकां आनी तेजे रिप्लायाची वाट पळयता तूं ना ते हांव तुमकां कांय सांगूंक शकना आतां सद्याक तरी आमचे कितें प्रश्न मांडल्यात कित्याक म्हाका सीईसीन सांगला की तेंचे कितें आसा ते सांगतले फुडें कितें आसा ते प्रश्न जावं आमचे जनरल डिस्कशन जे आसा तें जाल्लें आसा तेजे बाबतींत फुडें डिस्कशन करून ते आमकां क्लॅरिफिकेशन दितले तुवें तो आपूण एंटी पार्टी एक्टिविटीन इन्वॉल्व ना म्हणून कितें एक्सप्लेनेशन दिल्लें आसा दॅट एटलीस्ट यू कॅन टेल अस की तुवें सीईसीक कितें सांगलें एक्झॅक्टली ना कितें म्हाजेर जे एंटी पार्टी म्हणून खुबशे एलिगेशन्स घातलेले कितें प्रश्न मांडलेले ते सगळे आमी क्लियर केल्ले आसा आनी हांवें जे म्हाका दिसताले त्याच पद्दतीन हांवें ते आन्सर दिल्या
सो जे हेजे पयलीं प्रेस कॉन्फरन्सीक सांगलेलें तुवें की आपण पार्टी डिसिप्लीन सांबाळटलो आणि पार्टी डेमोक्रेसी प्रमाणे वतलो म्हणून इंटरनल डिसिप्लिना प्रमाणे. सो आर यू गोइंग टू स्टे बाय तुजे स्टेटमेंट सेम उरतले Yeah, आता की यू विल नॉट टॉक हय आउटसाइड? डेफिनेटली आमचो जो इंटरनल डेमोक्रेसी आसा एज पर दॅट वयतले आनी कितें आमचे डिस्कशन हे जावपाची गरज आसता आनी डिस्कशन जाल्लें आसा. एज पर दॅट डिस्कशन कितें निकाल येता जावं सगळ्यांक कितें दिसता आनी तेंय सांगलां की सगळ्यांक एकटे हाडून एकटे फुडें वचपाक जाय. हो प्रश्न जो आमचो निर्मीत जाल्लो आसा तो कित्याक वयर सकयल जाला ते आन्सर दिवपाक जाय. आनी आमी जो क्लियर जो हे आसा तो डायरेक्शन सांगलेलें आसा. मनोजाच्या रेजिग्नेशनाचेर उलोवणी जाल्ली आज कितें तेजे विशयी बी बिकॉज इन युअर एबसेन्स हे सगळें जाल्लें म्हणून? ना प्रश्न खूबशे येयल्ले आनी तेजेरूय आमी डिस्कशन जाल्लें आसा. सो तेय प्रश्न आमी फुडें मुद्दम मांडला. सो फुडें कितें आसा ते ऑफिस बेरर्स तुमकां सांगतले. लास्ट एकूच क्वेश्चन, दोनूच क्वेश्चन आसा. एक म्हणजे फायनली वॉज इट एमिकेबली सेटल्ड तुमच्या मदीं? कारण पयलीं बोवाळ आयकपाक आयलो, मागीर शांती जाली. सो जाले फायनली फ्रेंड्स बॅक एज फ्रेंड्स काय अजून मातसो राग आसा? कितें आसा रुपेश बाब, तुका खबर आसा सगळे कडेन मातशें वयर सकयल तुमी मेळय जाता, मातशें वयर सकयलूय जाता, पण ते बरे रितीन जे सोल्युशन आसा ते मेळपाक जाय. म्हाकाय दिसता की बरे रितीन सोल्युशन मेळपाक जाय. खुबशे म्हणजे सोशल मिडियाचेर खुबशे हे जाल्ले वक्तव्य जाल्ले, तेजेर खुबशी निर्मिती जाल्ली आसा. सो आतां पळोवया आमी म्हाजें जे क्लॅरिफिकेशन आसा जावं म्हाजे जे प्रश्न जे उपस्थित केल्ले ते सगळे प्रश्नांचे हांवें उत्तरां दिल्ल्यात. सो फुडें जे आसा ते सीईसी बॉडी तो बाकीचे ज्यो बॉडी आसा तेंचे डिसिजन आसतले. ओके. मनोजा कडेन उलयलो बी तूं, फोन बीन मारलो काय अजून फोन मारूं ना? ब्लॉक बी ना मरे तुमी एकमेका कडेन? आतां आमचे जे ब्लॉकाचे हे जे सीईसी आसा, सीईसीन आमी उलयल्या, कितें आसा ते प्रश्न उपस्थित केल्या, सांगला हांवें. सो फुडें कितें जातलें हें म्हाका दिसता म्हाका परत रिप्लाय दितले आनी एज पर दॅट रिप्लाय आमी ते सांगतले तुमकां. ओके, देव बरें करूं विरेश, थँक्यू. गुड नायट. वेळ दिलो म्हणून. सो हनुमंत, फायनली दीस सध्या सोंपा पाविल्लो आसा. सीईसी मेंबर्सूय तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, विरेशानूय क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा. आतां इट्स जस्ट अ मॅटर ऑफ टायम परत तें अगेन कोमा जाल्ली आसा अशें दिसना तुका? म्हणजे विशय सोंपला सो दिसना. हय, खंय तरी आयज फुल स्टॉप जाता म्हणून चिंतलेले की इतले लांब हेंच्यांनी मिटींग हेंच्यांनी घेतली, पण अजूनय ते कोमाचेर शिरकला. कित्याक म्हणजे सीईसी मिटिंगेक आमकां जशें इन्फॉर्मेशन गावला की खुबशे टॉपीक अजूनय डिस्कस जाले, थोडे अजूनय उरलेले आशिल्ले. तितून एक हेय आशिल्ले की सांत आंद्रेचे जे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी मनोज परबाचेर सुद्दां एलिगेशन घातलेलें की 4 वर्सां तेणी विरेश बोरकाराक रडयला. सो हेजेर डिस्कशन जाला काय ना तेजेर अजून आमकां हे गावूंक ना. आतां तेंचे ऑफिस बेरर्स ते आनी मिटींग करतले हेजेर कितें जालें आनी ते मागीर सांगतले. सो आमकां आनी कितले रावचे पडटले, तशेंच आमचे व्युवर्सान कितले रावचे पडटले ते आमी नकळो. बट येस, डेफिनेटली आमी कितले जावन सगळे इन्फॉर्मेशन तेंचे मुखार हाडटले. आतां म्हणसर आयचो दीस तरी सोंपलो, आज आनी काय ना थंय. पण आयचे दीस सोंपले, पण टॉपीक थंयच उरले. विशय सोंपना, दीस सोंपलो. हय, दीस सोंपले पण विशय सोंपंक ना. कित्याक अजून परतून लोक जेन्ना न्हिदतले, थोडे जाण जे रावलेले ह्या सीईसी मिटिंगेक खंय तरी निकाल येतलो, कितें तरी जातलें एक सोल्युशन, ते अजूनय परतून कोमा घेवनूच न्हिदतले. कितें जातलें, कितें जातलें. परत मे बी आमकां केन्ना लायव्ह वचचें पडटलें अशें, जेन्ना सीईसी मिटींग जातली, जेन्ना विरेश येतलो, भायर येवन कितें जातलें हें ह्या प्रश्न घेवन आमी लोकां मुखार वचचें पडटलें. येस, ऑब्वियसली आयज तशेंच आशिल्लें आमचे मुखार की कितें जातलें बी लोकां मुखार येवपाक. आतां परतून ऑफिस बेरराची मिटींग जाल्या उपरांत तेंचे केन्ना जाता मिटींग, तेंचे कितें येतलें, आमी परतून तेंकां फॉलोअप करता. जे आमचे व्युअर्स आसा तेंकां खातीर सांगता की आतां तेंच्यांनी जे हिसपान सांगल्या की ऑफिस बेरर मिटींग जातली आनी ते सांगतले, त्या खातीर आमी फॉलोअप करता. परतून ऑफिस बेररान तेका फोन करता, अरे बाबा मिटींग जालें, कितें जालें, प्लीज घ्या. ते मागीर आमकां सांगल्या उपरांत तेच इन्फॉर्मेशन आमी लोकां मदीं पावयतात. ओके, देव बरें करूं. वी वील वायंड अप दीस लायव्ह. देव बरें करूं हनुमंत. ऑलमोस्ट मध्यान म्हणसर तूं रावलो. आमी एक्सपेक्ट केल्ले मध्यान क्रॉस जातली, पूण तेच्या पयलीं हें सोंपिल्लें आसा. सो इन नटशेल हांव देव बरें करूं म्हणटा कौशल पालेकराकूय, जो सद्या स्क्रिनीचेर ना, इज ऑफ द स्क्रीन रायट नाव, पूण ताणें कंटिन्युअसली थंयच्यान फुटेज आमकां कवर केली. बोथ ऑफ कौशल आनी हनुमंत आर अवर रिपोर्टर्स, जेणी आमकां कवर करपाक मदत केली. देव बरें करूं प्रत्येक मनशाक जे आमकां जॉयन जाले. सो बिफोर वी वायंड अप, RGPच्या
मेलोड्रामाक, RGPच्या रिफ्टाक, RGPच्या जे पॉलिटिकल हॅपनिंग्स आसा तेका सद्या कॉमा लागला, फूल स्टॉप लागूना. सो we'll bring to you more lives as and when things happen, as and when things roll out. जेन्ना कितें जाता तें पळोवचें पडटलें. we'll also keep a watch की मनोज परब कितें म्हणटा तो, मनोज परब whether he is completely out of politics or he will come back. कारण एक हांवें गजाल पयली की RGPच्या ऑफिसाच्या दाराचेर अजुनूय मनोज परबाचो फोटो आसा. सो तो अजुनूय थंय आसा, एटलिस्ट दाराचेर फोटवाच्या रुपान. So that we have to see. Thanks for watching Goa News Up. If you are watching us till now, that means you are liking our lives. So please help us by commenting and most important by subscribing, and also tell your friends to subscribe to us. कारण तुमचे कसो रिस्पॉन्स आसा, कितें रिस्पॉन्स आसा ताकाच लागून आमकां उर्बा मेळटा की रातभर हांगा लायव्ह करून ज्यो गजाली जाता त्यो आसा तश्यो तुमच्या मुखार हाडपाच्यो. पळयत रावात गोवा न्यूज.